सातपाल, कळसय रिवर ह्या जाग्यांनी सगळ्याक जे पळय फ्लडींग बी जाता तें डिसिल्टिंग करपाक माननीय मंत्र्यांनी डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. आनी हांव मुद्दाम करून हांगसर नांव घेतलां आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर श्री दिलीप नायक जो पळय आसा न्ही तेजें खूब काम आसा. एक विशय हो सांगता आसतना परत परत हांव हें करतलो, स्ट्रेस करतलो माननीय मंत्र्या कडेन की दुधसागराचें उदक आनी रगाडा रिवराचें उदक हें जर उदक समज जर आमी जर ज्या पद्दतीन आडोवन दवरलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता की जेन्ना पळय उदक शॉर्टेज म्हणून जो पळय प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना हें उदक यूज करपाक मेळटलें आमकां. मुद्दाम करून हांव एक सांग्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बद्दल पयलीं जें पळय काम केल्लें आसा साळावली डॅमाचें त्या खातीर हांव मुद्दाम करून सांगतलो हांव माननीय मंत्र्यांक की खुबश्या फॅमिलीक पयलीं तो डॅम जेन्ना पळय बांदताले तेन्ना डिस्प्लेस केल्ले आनी तांकां 10,000 स्क्वेअर मिटर लँड दिल्ली कल्टिवेशनाक. पूण तेंची परिस्थिती कितें जाल्ली आसा की तांकां अजून ओनरशीप रायट मेळना. माननीय मंत्र्याक म्हजी विनंती आसा की हितून लक्ष घालचें आनी ओनरशीप रायट न मेळ्ळे कारणान तांकां एग्रीकल्चरल सबसिडी किसान कार्ड ह्यो गोश्टी मेळपाक तांकां अडचण निर्माण जाता. आनी साळावले डॅमाचो जो विशय आसा तो डिसिल्टिंग करपाची अत्यंत गरज आसा. इतलें थंय माती भितर पडलेली आसा की उदक जें पळय भरतांनी ओवरफ्लो जाता पूण क्वॉन्टिटी ऑफ जें पळय उदक भितर उरता तें माती भरल्या कारणान कमी उरता. आनी साळावले डॅमाचो एक विशय मुद्दाम सांगतलो हांव की ट्युरिजम डिपार्टमेंटान तें थोडेशें काम एक सादारण 35 कोटीचें काम ब्युटिफिकेशनाचें केल्लें आसा. स्पिकर सर, जे जाग्याचेर बरे प्रोजेक्ट करता WRD त्या सगळ्या जाग्याचेर WRD थोडें ब्युटिफिकेशन आनी गार्डनिंग करपाची अत्यंत गरज आसा. तें जर केलें जाल्यार लोकूय थंय येतले, फुटफॉल्स थंय वाडटले आनी लोकांक ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळोवपाक मेळटल्यो. तर हांव परत एकदां माननीय मंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी त्या डिपार्टमेंटाचे सगळे जे कर्मचारी आसा ज्या पद्दतीन ते काम करता इन्क्लुडींग आमचे चीफ इंजिनियर मिस्टर बदामी, कित्याक हांव एक दोन फावटी जेन्ना पळय गेलो मिनिस्टरा बरोबर तेन्ना तेवूय आमचे बरोबर आसलेले. सगळे बाकीचे सगळ्यांची नांवां घेवपा सारकी ना पूण सगळ्या लोकांचें कामूय बरें आसा. माननीय मंत्र्यांकय खूब उमेद आसा. म्हाका दिसता हो सगळो विशय माननीय मंत्री बरे भशेन हँडल करतले. थँक्यू सर. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir, I stand to oppose the demand and support cut motion. Demand number 74, water resources. Water is life. Someone has said future wars will be fought over water. So already आमी उदका लागून जायते डिस्प्यूट चयतात. आमचो खूद म्हादय हाकाय लागून आज डिस्प्यूट जाता. तेच भाशेन आमचें उदक राखता जाल्यार म्हादय सोड आनीकूय आमचे न्हंयो राखता जाल्यार म्हाका दिसता आमचे एक प्रोविजन आसपा जाय बजेटान एक डेटा कलेक्ट करपाक आनी सायंटिफीक डेटा कंपेल करून आमकां कितलें उदक जाय पिवपाक, कितलें उदक आमच्या शेतकारांक जाय फॉर इरिगेशन, कितलें इंडस्ट्रियल कमर्शियल निड्सां जाय हें सगळें आमी स्टडी करपाक आनी स्टडींत आसपाक जाय. Speaker sir, as per the state water policy that was adopted in 2021 by government, the central groundwater board has estimated Goa's annual extractable groundwater resource as of March 2017 was 160.33 billion cubic meters, out of which 53.71 million cubic meters can be extracted for all uses, while for irrigation, water extraction can be up to 70 million cubic meters, and balance to be retained is around 40 million cubic meters. Annual surface water available is 2,823 million cubic meters. We have a total, I'm calling 2,983 million cubic meters for the entire population of Goa. That time, 2001, our population project 16.5 lakhs. So per capita water available is
1,807 cubic meters. International norm water availability is 1,700 cubic meters. So Goacho water stress level above आसलो. So आता at present state water availability आम status कितलो आहा, below आहा, वयर आहा, ते मातशें चोवपाक जाय. Speaker आमकां उदक आहा, ते आमी जाणा, पूण तेची क्वॉलिटी कितें आहा? ती क्वॉलिटी स्टडी करपाक आनी ती क्वॉलिटी परती रिस्टोर करपाक एनजीटीन एक एक्शन प्लॅन करूं म्हणलो. तेजी BOD एसेट करपाक सोमचे आमचे रिवर आसात तेजी ही स्टडी केल्याक या आयज हो BOD लेवल इम्प्रूव जाला काय ना तें कळपाक जाय आसलें. स्पीकर सर, एक रेकमेंडेशन आहलें वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक. हांव जाणा आमचो मिनिस्टर, केपेबल मिनिस्टर, ताजे लागीं बरी टीम आहा इंजिनियर्सांची. ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी ही जाल्या जालना जाल्यार ही बेगीन जावची म्हणून. कित्याक आतां आमची मादर डिस्प्यूट आहा, तेजे भाशेन ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक जाय. कित्याक आयज आमचें सरफेस वॉटर जावं ग्रावंड वॉटर जावं तें मिसयूज जाता, ताजो सारको यूज जायना. आयज मेगा हावजींग प्रोजेक्ट्स येता, ते कितलेशे उदक काडटा बोरवेल मारून, तेजी कोण हें ना, हिसाब ना, आनी तांकां लिमीट ना. तेजे भाशेन हांव डिमांड करतां हे वॉटर मिटर्स थिंगा प्लेस करपाक इन्स्टॉलेशन, आनी तांकां कितली क्वॉन्टिटी काडपाक ताजो लिमिटूय आसपाक जाय. स्पीकर सर, फाटीं गव्हर्मेंटान वेटलँड नोटिफाय केल्ली हांवें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक हांवें. एज पर गोवा स्टेट Wetland Act and as monitored by Goa State Wetland Authority, say this water bodies have to be protected on line of CRZ like regulation. So I marked the water wetland identify केला थिंगा ते बफर झोनान थोडी एक्जिस्टिंग घरां आहाय, तेंचे प्रॉपर्टीज आहाय, कोणाचे बिझनस आहा, तांकां कितें एक्सटेंड करपाचें काय रिनोवेट करपाचें काय बिझनस चलोवपाचें तांकां कसलेच आडखळ जावपाक शकना. स्पीकर सर, आमची कॉन्स्टिट्युन्सीक पयले MLA आहले, मिनिस्टर आहलो WRDचो ऑलमोस्ट मोर दॅन 15 years. काम केल्लीं तेजी कांयच एडवांटेज जावं ना. पूण आयज आतां तो आमचो ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक आयज तुका लोक आमचो बिल्डींग असो मानता, आमच्या शेतकार तुका मानताय. कित्याक तुजें घर तांकां सदांच उक्तें दवरलां. कितेंच प्रॉब्लम आहा जाल्यार रोखडें ते तुजे बरें येताय. आनी तूं पर्सनली कितलेच फावटी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक येयला, नाजाल्यार तुगे इंजिनियराक धाडून ही काम करून गेलीं. तेजे भाशेन आमची काम थोडी उरलो आहाय. आमची कॉन्स्टिट्युन्सी रिवर साल लागता. जाकली बांद जावं, चिंचिळी जावं, आसोलना, सोको बांद, आंबेली, कुडबांद, हे सगळे आमचे रिवर बांद आहाय ते मोडलो आहाय. आनी मोडोन शेतां उदक पावलो आहा, आनी शेतकारांक शेत रोवपाक मेळना, थिंगा मँग्रोव जालो. हेजी एक स्टडी करपाक जाय. तुवें प्रॉमीस केल्लें आहा म्हाका पयलें, तूं एक विजीट मारतलो म्हणून रिवर सालांक, आनी हे सगळे बांद एक पॅकेज करून ते रिपेर करपाक घेतलो. हांव मागतां हे बेगीनच घेवचें म्हणून. स्पीकर सर, स्विस गेट्स आहाय हो मोडलो आहाय, बरी आहाय त्यो पासून मेंटेनन्स जायना. केन्ना ओपन करपाचें केन्ना बंद करप तर टायमार जायना. ताका लागून आमची वेर्ली सायड जावं उदक भितर येता तांकां रोवपाक शेतां सगळीं पाड जाल्लीं आहाय. ती स्विस गेट्स आहाय त्यो बरे भाशेन मेंटेन करच्यो आनी टायमार ओपन बंदूय करपाक इन्स्ट्रक्शन दिवचें. स्पीकर सर, थोडी लेक्स आहाय आमच्यो ज्यो ब्युटिफाय जावपाक जाय. एक सांगल्यार तळ्या बांद चिंचणी आहा, ती एक फावटी आमची तुजे इंजिनियराक हांवें सांगलोलें आहा, सो प्रपोजल घाल म्हूण सांगलो आहा. ती आमची एक फावटी ती एस्टिमेट करून हें काम घेवचें म्हणून मागता. तेजे भाशेन सर जायतीं कॅनल इन्फ्रास्ट्रक्चर पयलीं बांदून दवरलो, सगळो मेंटेनन्स आहा. जावं सांजे DRL, सालझारा, वेर्ली हे सायडीन सगळीं कॅनल्स आहा, ती पोत्ती रिपेर करपाची गरज. कित्याक आतां आमची कॉन्स्टिट्युन्सी तूं जाणा एग्रीकल्चर वाडटा, फार्मींग आमचे क्लब जाल्ले आहाय, वाडवता हे, आनी लोक आनीकूय मुखार सरता. हे सगळे मेंटेन जावचें म्हणून हांव मागतां. स्पीकर सर, बाराडे आमचो एक गांव आहा वेर्ली, आनी थिंगा ती घरां आहाय ती दोंगरार आहाय, आनी आमचो थिंगा सगळो ST कम्युनिटीचो लोक रावता. थिंगा लँडस्लायड जावपाक चालू जाल्यात. फाटीं आमचो लोक येयलो, तुमच्या डिपार्टमेंटाकूय सांगलां, तुमच्या डिपार्टमेंटा इंजिनियर थिंगा वचून विजीट केलां. हांव मागता ही रिटेनिंग वॉल थिंगा बांदपाची गरज आसा, नाजाल्यार तांचीं घरां कोलॅप्स जावपाचे व्हडले चान्सीस आसा. हांव मागता हें काम ह्या पावसाच्या पयलीं जावचें म्हणून मागतां. स्पीकर सर, आनीक एक
आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी फाटलीच एक मिस्टेक केलो आहे जावं तुमचे डिपार्टमेंटा इंजिनियरान चोयलो ना काय मिनिस्टरान पर्पजली केला ते हांव नकळो थोडी आउटलेट आहली आनी आमची पयली फ्लड प्रोन झोन ते सुकोबान बांबेली म्हणटा ते सायडीन कॅनल्स आहली नालाज आहले उदक वचपाचें ते सर्वे प्लॅनाचे 3 मिटर आय थिंक चोवपाक रिटेनिंग वॉल बांद ते 1 मिटर पासून ना सो उदकाचो फ्लो थिंगा लेस जाता सो असली मिस्टेक हेजे मुखार जावपा शकना सर्वे प्लॅनाचें कितें वीत आहा तें तितल्यान दवरपाक जाय कोणूय जावन कोणें इन्फ्लुयन्स मार तें जावपा शकना कित्याक हें आमकां डिस्टर्ब जातलें आनी आमचे फ्लडिंगा चान्सीस चड जातले स्पीकर सर डिमांड नंबर 71 कॉर्पोरेशन हांव थोडे पॉयंट घेता जे म्हाका आन्सर्स मेळ्ळ्यात ते म्हणजे एलिक्यूक सो आमचो गोंयचो GDP हाय आहा ते भाशेन आमचो इन्वेस्टमेंट बँकांक जाय जाता जायते मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स हिंगा गोंयांत आसता म्हाका एक अनस्टार एलिक्यू सेकंड आयज मेळ्ळा तो वी हॅव 7 मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स ऑपरेटिंग गोवा बट आवर कॉपरेटीव डिपार्टमेंट्स हॅव नो कंट्रोल ऑन देम एज दे आर गायडेड बाय सेंट्रल कॉपरेटीव रजिस्टर एंड RBI स्पीकर सर आमच्या गोंयकारांचो इन्वेस्टमेंट करतात तेंचो सेफगार्ड करपाक I request to keep a close watch and if possible consume some powers on this bank. Speaker sir, there are cases where boards of directors has been dissolved by registered of cooperative, but charges have not been given by the dismissed boards. Speaker sir, Goia's zaityo cooperative societies under various categories and they mandatory annual general meeting as per Cooperative Act and also conduct elections for board of directors. As per my question number 49, unstuck question mark answer number 28 July. Actually, zaitya societies are rule follow kone. Number of housing societies that have not held annual general meeting as on date itself is 1,500. Titla 1,000 self-help groups are they azun conduct karna. Speaker sir, number of housing and other societies that had not conducted boards of director elections more than 2,500. So, Anik LUQ number 39 on 26 July. There's a need to control of society whose boards of directors are dismissed. Anything administrator appoint kerle. As cited, almost 90 societies have the administrator power charge handover kerla. Sir, anik ek maka speaker say serious matter doda mukar ila. Honourable member, you have spoken for 10 minutes. Please end. Work environment safety of women staff of cooperative banks. A bank has given night duties to women staff to manage their 24/7 banking operation. Sir, whether this necessary permission to guideline the authority or whether enough safety measures are high. So, speakers mark the inquiry जावची आणि कित्याक चॅक करचें तुका जाय जाल्यार हांव नांव दिवपा जाता स्पिकरा कडेन ह्युमनची बँक ती कित्याक ती सेफ्टी ते सगळे रूल फॉलो करपाक तेंगे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय थँक्यू Mr. Ulas Toenkar. स्पीकर सर आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला आमच्या WRD तर्फे खुबशीं आमच्या नावेलीन कामां जाल्या आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष भाऊ एक 6 म्हयन्या पयलीं आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणी विजीट केले आनी ताका आमी आमच्यो रिटेनिंग वॉल नाला त्याच बरोबर आमचे साळपे लेक तांकां आमी सगल्यो दाखयल्यो आनी त्या बरोबर तेणीन आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिलें की हे सगळीं जावपाक जाय त्या प्रमाणे आयज सगळींशीं कामां आमची आयज जावपाक सुरू जाल्या गेल्या वर्सा आमच्या नावेली मतदारसंघांत खुबश्या घरांनी उदक गेलें लोकांक खूब त्रास जाले ह्या मॉन्सून सिजना पयलीं आमच्या WRD डिपार्टमेंटा तर्फे आमची ती नाला बी डिसिल्टिंग जाली ह्या कारणान अंदू आमकां खुबसो तेजो फायदो जालो ऑनरेबल मिनिस्टराचे सदांच आमकां हेल्प मेळटा आनी हालींच आमचें एक गणपती विसर्जन एक आमची बरें एक स्प्रिंग जी आसलेली ती कितलींशीं वर्सां लोकांक ते खूब त्रास जाताले
आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर हालींच एक 8 दिसां पयलीं आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिवन तें काम केलां आनी आयज तें सुरू जाल्ले कडेन आसा. हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा. त्याच बरोबर कांय WRDन शॉर्टेज ऑफ टेक्निकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफ आसा, जावं JEE हांकां खूब वर्सां जालीं प्रमोशन दिवना, तेंचे मातशे प्रश्न आहा ते सुटावे जावपा जाय. आमची एक सुंदर अशी जी झर आसा, ती झर आमचे पयलीं जाणटेले म्हणटाले की ते झरीन जर न्हाले जाल्यार केन्ना कसलेच स्कीन डिसीज जायनासले. अशे तरेची झर जी झरीक वर्साचे 12 म्हयने उदक आसता, ती झर बरी ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे साळपे जे लेक आसा तेजे जवळ इस्टिमेट जाला आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ते बरे सुंदर अशे साळपे लेक जी कितलींशीं वर्सांची बरी सांबाळपा खातीर जे कितें प्रयत्न केल्या तें काम बेगीन जावपाची गरज आसा. आमच्या नावेली मतदारसंघात WRDची कांय प्रॉपर्टी आहा. ह्या प्रॉपर्टीन कांय लोकांची घरां आसात. त्या घरांक खंय तरी एक भिरांत आसा की आमकां केन्ना तरी काडटले म्हणून. त्या खातीर तांकां खंय तरी एक सांबाळून घेवपाची गरज आसा. ह्या मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरपाक जाय. त्याच प्रमाणे आयज आमी पळयता की गेल्या साळावलीच्या धरणान गेल्या आमच्या ह्या सिजनाक पावस मातसो डिले जालो. ह्या निमतान खुबशे उदकाची जी पातळी आसली ती कमी जाली आनी त्या खातीर एक भिरांत दिसली की आतां कितें जातलें म्हणून. सो अशें दिसून येयलें की तितून खुबशे अशे गाळ साचला. तो डिसिल्टींग करपा जाय. जो फेब्रुवारी ते मे म्हयन्या पयलीं जर डिसिल्टींग केलो जाल्यार आमकां उदकाची पातळी आनी वाडटली. हेजेरूय मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे थंय जे साळावली धरणान ज्या लोकांचो जागो गेल्लो त्या लोकांक खातीर जे खंयचे तेंचे प्रश्न आहा तांकां तेंच्या नांवाचेर जी घरां जावपा जाय, जावं तांकां ते जमनीचे जे तांकां बाकीचे कितें फॅसिलिटी मेळपा जाय, किसान कार्ड आनी तेंच्या फॅमिली वाडल्या कारणान तेंच्या भावां मदीं जर ते पार्टिशन करपाक जाय जाल्यार तांकां तें आयज जायना. तेन्ना क्लास 2 to क्लास 1 हें तें जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमच्या कॉर्पोरेशन डिमांडाचेर उलयतना आयज आमी पळयता की 200 सुमार मिल्क सोसायटी हे आमच्या गोवा डेअरीचेर डिपेंड आसा. आनी हे गोवा डेअरीक खूब लॉसान गेल्ल्या कारणान ह्यो ज्यो 200 सोसायटी आहा मिल्क सोसायटी हांकां खंय तरी आयज तेंचेर भिरांत आसा तांकां की आयज कितें जातलें काय अशें म्हणून. आनी आयज आमी पळयता की आयज गोवा डेअरीन फक्त थंय ज्यो कितें फीड युनीट आसलेले, जो खाद्य करपाचो कारखानो तो आयज बंद जाल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे आयस्क्रीम युनीट आसलेलें तेंय आयज बंद जाल्ले कडेन आहा. फक्त तें दुदाचो धंदो थंय चलता. आनी ह्या खातीर खंय तरी हे सगळे प्रोडक्ट बंद काडल्या कारणान हे 200 ज्यो सोसायटी आसा तांकां खंय तरी आयज आपलो दूद वेवसाय त्रासान पडटलो काय अशी भिरांत जाल्ले कडेन आहा. तेव्हा मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की जे आमच्या आमी डिमांडान सपोर्ट केला आनी जे कितें ज्यो कितें आमच्यो मागण्यो आसा त्यो मांडल्या त्यो पूर्ण करच्यो म्हणून. Mr. Rajesh Faldesai. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता. ताका लागून उबो रावला. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांव सगळ्यांच्यानी पयलीं आमच्या WRD मिनिस्टर सुभाष भाऊ शिरोडकराचे हांव काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. म्हाज्या संपूर्ण मतदारसंघाच्या वटेन आनी तितलेच आमच्या कारांबोलीचे लोक आसा करमळेचे तेंच्या वटेन हांव तेजे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याकूय बी. स्पीकर सर, आमचें गोंय मुक्त जालें ऑलमोस्ट 62 इयर्स जालीं, 62 वर्सांनी. तुमी जाणा आसतले कारांबोली आमचे जे करमळीन जे तळें आसा हे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता अशे तळे इतले व्हडले तळे म्हाका दिसता आनी खंयच ना. कारण गोंया भितर इतले व्हडले तळे आसप ही आमकां खरोखरच एक बरी गोश्ट. पण आमच्या करमळेन कोणीच ताका कोण वाली केन्नाच मेळ्ळो ना. कारण ते रिपेर करपाक, ब्युटिफिकेशन करपाक, कारण डिसिल्टींग करपाक. जेन्ना आमचो भाऊन जेन्ना पळय आपलें शिरोडकर भाऊन जेन्ना पळय आपल्यान ताबो घेतलो, एक फोन मारलो, भाऊ म्हणलें मातशें करमळेच्या तळ्याचेर लक्ष घालया. स्पीकर सर, जे दिसाक सांगला
हांव पावच्या पयलीं भाऊ पावलो, इवन तेजी टीम आमच्या प्रमोद बदामी सर सुद्दां येयल्ले आनी तेजी फूल टीम येयल्ली. ताबडतोब तें तेणी घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन आमी बसोन तें फटाफट तेणी फॉलोअप करून आयज खंयच्यान तरी तेजेर उजवाड पडलो आनी तें काम आमी आतां सुरू करता. ऑलमोस्ट तेजें टेंडरूय आतां भायर काडटा. 5,21,00,000 तेजे ऑलरेडी पास जाल्ले आसा. आतां कदाचित म्हाका दिसता पावस सोंपतात आमी त्या कामाक हात घालता. कारण आमचे तुमी जाण आसतले स्पिकर सर, म्हाजो मतदारसंघ हो 50% आयलंडान आसा आनी वर्ल्ड हेरिटेज सायट जी ओल्ड गोवा फेमस चर्च आहा वर्ल्डाची ती आमच्या मतदारसंघान येता आनी दिसाक कमीत कमी 10-15 हजार लोक थंय ट्युरिस्ट येता. स्पिकर सर, जेन्ना हे कारांबोली लेक जेन्ना ब्युटिफूल जेन्ना पळय जातलो तेन्ना म्हाका दिसता सगळे ट्युरिस्ट जे पळय ओल्ड गोवा येता जस्ट हार्डली 700-800 मिटर ते पयस आसा. जेन्ना ते येता तेन्ना आमकां तेजो बेनिफीट डायरेक्ट करमळेच्या आमच्या लोकांक मेळटलो. कितलोसोच भुरग्यांक रोजगार मेळटलो, तेजेर कितलेशेच उत्पन्न मेळटलें आनी आमकां गव्हर्मेंटाकय रिवेन्यू मेळटलो. आतां आमी तें डिसिल्टींग आतां जाता तितलें बेगीन करून आमकां एकूच जाय, म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय, इतलें बरें आमकां काम करून तेणी दिलां, फक्त म्हाका एक टायम पिरियड सांगपाचो बाबा ह्या टायमान आमकां तें, कारण आमकां सगळ्या लोकांक तेजी उत्सुका म्हणजे एक आमकां हें जाल्लें आसा तें केन्ना जातलें आनी कशें दिसतलें हेजेर आमकां सारकें एक फोकस पडलेलो. आमी सदांच येयल्ल्या पाटी आमच्या सरपंचाक घेवन आमची मिटींग जाता की बाबा आमचे करमळेचो लेक हो जाता तितलो बेगीन सुरू जातलो. कारण ते मोर देन 30-40 टायपची बर्ड्स आसा, फॉरेन बर्ड्स आसा, ती तेका लागून सुद्दां बर्ड वॉचिंग करपाक लोक म्हण फोटोग्राफी करपाक लोक भरपूर लोक येता. जर एक फास्ट जर काम जर जालें जाल्यार बेनिफीट आमच्या सगळ्या लोकांक जातलो, आमच्या मतदारसंघान जातलो, इवन आमच्या गव्हर्मेंटाक जातलो. स्पिकर सर, भाऊन आमच्या मिनिस्टरान आमच्या बरें एक डिसिजन घेतला आनी हांव तेजें सारकें खरें मनांतल्यान तेका देव बरें करूं म्हणटा. जे इतले बेगीन म्हाका तरी दिसनासलें स्पिकर सर की इतले बेगीन हें काम जातलें म्हणून, कारण हांव वसत आसलेलो उलयत आसलो, पण भाऊन आमच्या फास्ट डिसिजन आमकां तें दिलां. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमच्या दिवाडेन जे मानशी आसा, आमी 4-5 बांद म्हाज्या मिनिस्टरान WRD मिनिस्टरान हातीन घेवन बांदूनय आमकां दिल्या. लास्ट टायम करमळेनूच सांगता स्पिकर सर, एवरी इयर फ्लड येता आनी एक 10-15 घरां बुडटा. भाऊक जेन्ना WRD मिनिस्टराक जेन्ना आमी सांगलें तो ताबडतोब आपली टीम घेवन थंय येयलो आनी तेणी विदीन 8 दिसां भितर ऑर्डर दिली बाबा हें काम पावस येवच्या पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय. आयज ते लोक सगळे तेका ब्लेसिंग आहा, कारण तेका याद करता. इतले फास्ट आमी इतलीं वर्सां दुसऱ्या मंत्र्या कडेन वचून पयले, आमदारा कडेन वचून पयले, हें कोणीच तांकां करून दिलें ना. म्हणून ते आयज सामकें सेफ आहा. नाल्यार गेल्लो पावसाक म्हाका दिसता इतलो पावस येयले त्या कोतान तेंची घरां परत बुडपाची आनी तांकां त्रास जावपाचे. पण हांव तेका लागूनय मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता. स्पिकर सर, दिवाडेन म्हाज्या मतदारसंघान 50% आयलंड असलेल्या कारणान ऑटोमॅटिकली थंय मानशां आसात आनी भरपूर आसा. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 40 सुमार मानशां आहा थंय. स्पिकर सर, जेन्ना बांद बांदता किंवा रिटर्निंग वॉल बांदता तेन्ना कितें जाता, ऑटोमॅटिकली थंय मँग्रोवची झाडां तयार जाता आनी ती मँग्रोवची झाडां तयार जाल्ल्या कारणान तांकां शेतकऱ्यांक खूब त्रास जाता. स्पिकर सर, हेजेर मातशें WRD मिनिस्टरान लक्ष दिवपाक जाय. बाबा ती मँग्रोवचीच झाडां काय की दुसऱ्या भाशेची येयला, कारण आयज जाती खूब भाशेच्यो जाल्ल्यो आसा झाडांच्यो, तेका लागून मँग्रोवची झाडां बाबा तीच जाल्यार अशें म्हणून तेणी मातशी ती एक खात्री घेवपाक जाय आनी तें आमकां जाता तितले बेगीन, कारण जेणे करून आमकां लोकांक शेतां रोवपाक, कारण ती झाडां कापूंक मेळना. समज ती मँग्रोवची न्हू जाल्यार ती आयडेंटिफाय करून जाल्यार ती कापूंक मेळटली. म्हणून हांव म्हाजें स्पेशल रिक्वेस्ट आहा, कारण ती बांदलो ऑटोमॅटिकली ती झाडां अशी स्प्रेड जाता की ती कोणी रोवपाची गरज ती ऑटोमॅटिकली सगळ्याक स्प्रेडान फास्ट जाता. आयज जर थंय झाड एक आसा जाल्यार तूं आनी 2 म्हयन्यांनी पयल्यार थंय ऑलमोस्ट 50-100 झाडां आनी तयार जाता. म्हणून म्हाजें सारकें आमच्या WRD मिनिस्टराक काळजांतल्यान रिक्वेस्ट आहा की तेणें मातशें लक्ष घालून आमचे शेतकार भावांक जी शेतां रोवपाक मेळटा तेजेर मातशें तेणें आमकां सगळें सारकें करून दिवचें. आनी जे म्हाजे जितले पळय कामां सांगलेलीं आसा WRD मिनिस्टरान आनी तेंची टीम आमचें केन्नाच काम दवरना आनी कसली कंप्लेंट करपा सारकी कांय ना. हांव तेका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तो सारको बेस्ट मिनिस्टर जाना की वयता थंय तो आपले जो रिजल्ट आहा तो 100% रिजल्ट दिता. तेका लागून हांव तेका थँक्यू म्हणटा. स्पिकर सर. Mr. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, WRD. Speaker sir, जेन्ना आमी WRD डिपार्टमेंट म्हणटा, WRD डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट, कित्याक उदकाचो जो सोर्स आसा हो WRD डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमकां येता आनी म्हादय सारको खूब गरजेचो विशय जो आसा तो आयज WRD डिपार्टमेंट हँडल करता. स्पिकर सर,
हेज पर द डिपार्टमेंट हे जे फंक्शन आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसपाक जाय आनी डिपार्टमेंटान खूब तरेची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ती खूब लॅप्सीस जाल्ली आसा डिपार्टमेंट लॅप्स जाल्या सो हे जे डिपार्टमेंट आसा तितून इरिगेशन प्रोजेक्ट फ्लड कंट्रोल एंटी सॉयल इरोजन एंटी लँड स्लायड्स ड्रेनेज स्किम्स एक्सेट्रा ह्यो सगल्यो प्रोविजन्स आसा ह्या डिपार्टमेंटान स्पीकर सर पयलू म्हणजे जे खूब गरजेचें म्हणटा तें आमचें रेन वॉटर हार्वेस्टिंग तें उदक जें आसा तें दर्यान वयता जावं आमच्या न्हंयेनी वयता तें हार्वेस्टिंग करपाक लागून जो प्रोजेक्ट आमी एवरी टायम म्हणटा डिपार्टमेंट एवरी टायम म्हणटा की आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक लागून खूब कितें कितें करता आनी अवेबिलिटी ऑफ वॉटर जी PWDक दिवपाक जाय उदक जें PWDक सप्लाय करपाक जाय तें आमचे WRD डिपार्टमेंट करून घेता आनी तितून स्पीकर सर सांगपाक सोदता की रूफ टॉप रेन वॉटर हार्वेस्टिंग पॉलिसी ही 2008 ते 2009 ह्या सरकारान हाडलेली पण ती जी पॉलिसी आसा ते पॉलिसीचें जें इम्प्लिमेंटेशन आसा तें इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें ना कित्याक जाल्लें ना कित्याक एवरी टायम सरकार सांगता की थ्रू दीस पॉलिसी आमी रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स आसा जावं आमचे बिल्डिंग्स आसा गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा स्कूल्स आसा हॉटेल्स आसा हांकां सगल्यांक हो प्रोजेक्ट करपाक दितले आनी सबसिडी प्रोवायड करतली हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता ह्या वर्साचो जो बजेट आसा त्या बजेटान एलोकेशन जे करपाक जाय आसलें ह्या पर्टिक्युलर हेडाक तेका फक्त झिरो दवरिल्लें आसा म्हटल्यार कांयच ना सो सरकार कसो प्रमोट करतलो हो जो रूफ टॉप वॉटर हार्वेस्टिंग आसा ते सरकार कशें प्रमोट करतलो हो एक फेलियर जावन आसा स्पीकर सर तशेंच दुसरो जो आमचो आसा तो म्हणजे पंपींग स्कीम ते स्पीकर सर पंपींग स्कीम इन मायनींग एरिया हेका स्पीकर सर जो बजेट दवरिला एलोकेट केल्लो आसा तो 10 करोड केल्लो आसा स्पीकर सर तुमी पळयता आसतले 70 सारके एरियेंत खुबशे जे मायनींग एरिया आसा तितून पिसुल्ले सारके गांवांत खुबशे मायनींग पिट्स आसा आनी ह्या मायनींग पिट्सान स्पीकर सर खुबशे उदक आसा सांठोवन उरलेलें आसा आनी तें उदक खरें म्हटल्यार यूज जावपाक जाय आसलें मात तेजें अनयुटिलायज्ड उदक आसा अजून पर्यंत तें युटिलायज करिना हांव स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता आयज 70च्या गांवांत 70च्या कितल्याश्या गांवांनी सारकें उदक मेळना तांकां टँकरांनी उदक हाडचें पडटा उदक पासून सारकें येना आनी ताका लागून PWDच्या ऑफिसांनी 70च्या गांवचे लोक जे आसा ते मोर्चा घेवन वयता आनी हेज्या फुडें हेज्याकून चड जातले कित्याक अजून पर्यंत तांकां उदक ज्या तरेन मेळपाक जाय तें मेळना स्पीकर सर तुमकां एक उदाहरण दिवपाक सोदता 70चो एक गांव पिसुल्ले गांवांत 1400 इंटू 900 मिटर एंड जो तेजो डेप्थ आसा तो 100 बाय 150 मिटर्स आसा आनी तितून स्पीकर सर अरावंड 100 to 150 मिलियन क्युबिक मिटर उदक स्टोर जाल्लें आसा म्हटल्यार इतलें उदक जे एक मायनींग पिटान स्टोर जाल्लें आसा आनी हें अनयुटिलायज आसा म्हटल्यार यूजूच करिना स्पीकर सर हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की असले जे हें आसा ते यूज करचे मात यूज जावंक ना हेज्या पयलूय जावंक ना आतां हांव नकळो कितें जातलें तें कित्याक जो हें फंड एलोकेशन आसा हें एक पिटाचें सांगता स्पीकर सर अशें कितलेशे आनीक पीट आसतले बट 10 करोडान हें सगळें जातलें फाल्यां PWDक आमी उदक सप्लाय करपाक शकतले थ्रू WR डिपार्टमेंट हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा स्पीकर सर फुडें आमी जेन्ना पळयता आमचो जो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आसा 1982 प्रिपेर्ड अ रिपोर्ट एक रिपोर्ट तयार केलो आनी त्या रिपोर्टान स्पीकर सर रिपोर्ट ऑफ द टास्क फोर्स ऑफ इको डेव्हलपमेंट प्लॅन फॉर गोवा हो एक रिपोर्ट तयार केल्लो आनी त्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा स्पीकर सर की 80% जे जो हें जाल्या 80% जे प्रोजेक्ट त्या टायमार केल्ले की खुबशे प्रोजेक्ट आसले आयज ते प्रोजेक्ट अजून पर्यंत जाल्ले ना हांव नकळो कित्याक लागून जावंक ना कित्याक 80% प्रोजेक्ट पेंडींग उरल्या हे डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय आनी इम्प्लिमेंटेशनूच करूं ना त्या प्रोजेक्टांची आनी तेकाच लागून आयज आमकां कितलोश्यो वॉटर स्कॅरसिटी ह्यो जी प्रॉब्लेम जाता हेकाच लागून जाता आनी समज हे सगळे प्रोजेक्ट सारके जाग्यार पडलेले नाल्यार आमकां हो प्रॉब्लेम जावचे नासले आनी येदो व्हडलो म्हादयचो इश्यू आयज इतले आयज लोक सारके भियाल्ले आसात तुमकां खबर आसा की कितलो भितरल्यान गांवांनी उदक सारकें मेळना तेन्ना टेन्शन जाता एक आमदारान सांगलें की वॉटर वॉर जावपाक शकता कित्याक फुडलो जो वॉर जातलो तो उदकाक लागून जातलो आनी ही खरी गोश्ट आसा फुडें जावपाक शकता आनी हेजी जी दखल आसा हे डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन हे जे प्रोजेक्ट आसा 80% जे प्रोजेक्ट उरलेले इम्प्लिमेंटेशन ते करून घेवपाक जाय स्पीकर सर फुडें आमी पळयता आसतना आमचो जो गोवा स्टेट वॉटर पॉलिसी 2021 ही एडॉप्ट आनी नोटिफाय जाली स्पीकर सर ही नोटिफाय जाली खरी पूण तेजें इम्प्लिमेंटेशन जे जावपाक जाय आसलें तें अजून पर्यंत सारकें जाल्लें ना स्पीकर सर assessment आणि impact of climate change on rainfall and river flow regime हे अजून पर्यंत जाल्ले ना आणि जो उदकाक लागून आता तुम्ही पळयता आसतले हे फावट पावस लेट पडला
आनी पावस लेट पडला म्हणून फुडेंय जावपाक शकता, आमी नेवो न्हू, फुडें सेम पावस कमी पडोंक शकता, चड पडोंक शकता. सो ताका लागून आमकां प्रिपेर्ड आसपाक जाय. आयज कितलेशे शेतकार आसा, शेतकारांक कितलोसो लॉस जाल्लो आसा, उदक चड जाल्लें आसा. सो हें जें आसा, उदक कशें आमी सांठयतले, उदकाचो यूज कसो करतले आनी उदक कशें वॉटर स्कॅर्सिटी आसा ती कशी आमी हें करतले, ताका लागून हें एसेसमेंट आसलें. बट हें एसेसमेंट पासून जाल्लें ना. क्लायमेट चेंजाक लागून पासून आजून पर्यंत जो आमकां मॅनेजमेंट करपाक जाय तें आजून पर्यंत केल्लें ना. तशेंच खाजनाक लागून, खाजन शेतीची आमी खूब फावट उलयले, हांव पासून खूब फावट उलयले, हेजे पयलू रेजोल्युशन पासून घातलेले, पण ते रेजोल्युशन पासून मानून घेवंक ना. खाजनाक लागून पासून जे मॅनेजमेंट सिस्टम जो थ्रू WRDन जावपाक जाय ती पासून आजून पर्यंत जाल्ली ना. आनी ताका लागून खूब कडेन खाजनाक इश्यू जाता, बुडोवन वयता, जावं प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. सो हेका लागून डिपार्टमेंटान तें काम करपाक जाय. तशेंच ग्रावंड वॉटर, आतां गोंयभरान तुमी पळयता आसतले ग्रावंड वॉटर, आमी एक रिपोर्ट आसा लोकसभाचो, एक LEQ आसा, लोकसभाच्या LEQन मेन्शन केल्लें आसा की गोवा हॅज द हायस्ट प्रॉस्पेरिटी ऑफ वेल्स विथ डिक्लायन वॉटर लेवल. म्हटल्यार जे बांयचे लेवल आसा तो सगळ्यांकून कमी जाल्लो आसा आख्खे इंडियेच्या हितून, म्हणजे पर्संटेज वायज 85% सुमार जाल्ले आसा, 85% कमी जाल्लो आसा ग्रावंड वॉटर. सो हो सारको अलार्मींग सिच्युएशन आसा. समज अशें जालें नाल्यार फुडें आमचो ग्रावंड वॉटर उरतलो काय कितें. आयज कितें जाल्लें आसा, आयज तुमी पळयता आसतले व्हडले व्हडले आमचे दोंगरांचेर, प्लॅटोचेर आतां कन्स्ट्रक्शन जाता, आनी त्या कन्स्ट्रक्शन, मेगा कन्स्ट्रक्शन जाता, तांकां बोरवेल बांदता, इनलिगल बोरवेल बांदता. थोडे हांव नको परमिशन घेता, मात चडशे जाण आसता ते इनलिगल बोरवेल बांदता आनी ते यूज करता उदक. आनी तितून कितें जाता, तितून सकयल्ले जे ग्रावंड वॉटर आसा, सकयल्ली जे गांव आसा तांकां उदक, जे बांयो बसून आसा, केन्ना ना नाल्यार बांयचे तर आमी उदक यूज करपाक शकता, मात तें करूंक मेळना, कित्याक उदक बंद जाता. हांव फॉर एग्जाम्पल कदंबा प्लॅटो आमकां लागता, आनी सकयल्ले जे आमचे गांव आदोसी, मंडूर, नेवरा हे जे गांव आसा, ह्या गांवांक आयज जे बांयो आसा त्यो रोखड्योच सुकता. पयलू अशें जायनासलें, कित्याक कदंबा प्लॅटोर कितलेशे बोरवेल्स जाल्ले आसा आनी हेजेर ट्रेसींग करपाक जाय डिपार्टमेंटांनी. तशेंच जेन्ना हिल कटींग करता, लँडस्लायड जाता. आतां लँडस्लायड जाले तितून आमचे जे हिल्स आसा, हिल्स डिस्ट्रॉय जाता. आनी जो एक्विफायर आसा, जे उदकाचे खूब कडेन उदकाचे एक्विफायर्स आसा, हे डॅमेज जाता. आनी तेजेर पासून आजून पर्यंत डिपार्टमेंटान कांयच ट्रेसींग केल्ली ना. सो डिपार्टमेंटान हेजेर काम करपाची गरज आसा. आमी जेन्ना पळयलें की हांगा गोंयान आतां खुबशे टँकर वाडलेले आसा, टँकर चड जाल्ले आसा. पयलू अशे टँकर दिसनासले, आतां प्रत्येक कडेन टँकर दिसता. आनी टँकरांतल्यान उदक खंयच्यान हाडटा, ह्या बांयचे हाडटा, बांयचेच उदक हाडटा. आनी बांयचे जितलें उदक आमी पंपींग करतले तितलें ग्रावंड वॉटर कमी जायत रावतलो. सो डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक अशें समज जालें नाल्यार फुडें आमकां तें बांयचे पासून उदक मेळटा पिवपाक, तें पासून मेळपाचें ना. स्पिकर सर, आनीक स्पिकर सर सांगपाक सोदता तें म्हणजे युटिलायझेशन एवेलेबिलिटी ऑफ वॉटर. हो जो डेटा आसा हो सद्याक डिपार्टमेंटा कडेन मात्तूय डेटा ना. आनी हेजो मायक्रो लेवल डेटा एवेलेबिलिटी ही ना. हो आमकां हो जो रिप्लाय आसा तो प्रवीण आल्लेकरान जे LEQ घातलेली, की तेंची कॉन्स्टिट्युएन्सीची घातलेली ती की मायक्रो लेवल उदकाचो डेटा आसा काय ना. सो क्लियर कट डिपार्टमेंटान सांगला की आमचे कडेन तो डेटा ना म्हणून. सो हो डिपार्टमेंट जो आसा तो कित्याक लागून आसा, हें काम करपाक जाय, ऑफिसरांनी हें काम करपाक जाय, इंजिनियरांनी हें काम करपाक जाय आनी हो डेटा एवेलेबल करपाक जाय. कित्याक फुडें जेन्ना आमी वयता जे वॉर जातलें तें उदकाक लागून जातलें म्हणटा, नाल्यार हो डेटा कित्याक लागून ना, हो खूब गरजेचो आसा आनी हो डिपार्टमेंटान एवेलेबल करून दिवपाक जाय फुडल्या काळांत. स्पिकर सर, एज पर गोवा इरिगेशन एक्ट, ह्या एक्टाच्या अंडर कॅनल ऑफिसर आसता. स्पिकर सर, कॅनल ऑफिसर आसता तेंचें कितें काम आसता की ऑबस्ट्रक्शन कितें जाता जो कॅनलाक लागून जावं उदकाचो फ्लो आसा तो तेका ऑबस्ट्रक्शन जाता नाल्यार तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. मात हे ऑफिसर आसा स्पिकर सर ते एक्शन घेयना. आयज खूब कडेन अशें जाल्लें आसा खंय उदकाचो जो फ्लो आसा तो ब्लॉक जाता आनी तो उदक फ्लो जायना आनी तेका लागून उदकाची स्कॅर्सिटी जाता. सो हेका लागून स्पिकर सर ह्या ऑफिसरांनी आपणाचें काम टायम टू टायम करपाक जाय आनी अशें जे फ्लो आसा ते क्लियर करपाक जाय. स्पिकर सर, फुडें हांव मुद्दम सांगूंक सोदता तें म्हणजे वॉटर हार्वेस्टिंग स्कीम. वॉटर हार्वेस्टिंग स्किमीक फक्त 50 लाख बजेट एलोकेट केल्लें आसा ह्या वर्सा. स्पिकर सर, आमी खूब जाण हांगातले आमदार उलयले वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर, बट जेन्ना आमी वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर उलयता 50 लाखान कितले कर जातात. ह्या स्किमीन कितें आसता की पॉण्ड्स जे आसा आमचे जे बारीकशे पॉण्ड्स आसा जावं आमचे टँक्स आसा ह्यो स्ट्रक्चर बांदपाक लागून तांकां सबसिडीज प्रोवायड करता. सो समज हांगा सबसिडीज अवेल करपाक समज पयशेच ना नाल्यार कश्यो सबसिडी मेळटले. आमकां हें प्रमोट करपाक जाय आनी हो खूब गरजेचें आसा आतांच्या काळान की वॉटर हार्वेस्टिंग आमी करपाक लागून. स्पिकर सर, हांव तुमकां आमचे जे सानंद्रे मतदारसंघान जे प्रोजेक्ट पेंडींग प्रोजेक्ट आसा हेजे बाबतींत थोडे ब्रीफ करूंक सोदता. स्पिकर सर,
खुबशे प्रोजेक्ट आसा ते खूब वर्सां जालीं म्हटल्यार हांव येवच्या पयलू पासून हे प्रोजेक्ट पेंडिंगूच आसा अजून पर्यंत जायना आनी WRD मिनिस्टरा कडेन हेच्या पयलू डिस्कस केल्ले आसा तशेंच बाकीच्यो जे CE आसा तेंचे कडेन डिस्कस केल्ले आसा फर्स्ट तुमकां स्पिकर सर सांगपाक सोदता तो म्हणजे भाटीम लेक ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट हांव नगो कित्याक कसल्या कारणाक लागून तो पेंडींग उरला आनी तो पास जावन येयल्लो आतां अजून पर्यंत तेजी अपडेट कांयच ना तसोच सुर्लाबाट लेक ब्युटिफिकेशनाक लागून आमी सांगलेलें तेजे अजून कांयच अपडेट आमकां मेळिल्ली ना तशेंच इम्प्रुवमेंट ऑफ नल्ला फ्रॉम पंप हाऊस टू श्री पुंडलीक शिरोडकर हाऊस एट गोवाली मौला स्पिकर सर हेका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 15 वर्सां जालीं हें रिकास्टिंग जाता टेंडर जाता रिकास्टिंग जाता सगळें कंटिन्युअस चालूच आसा सो हांव नगो कित्याक लागून पेंडींग उरलेलें आसा इम्प्रुवमेंट ऑफ नल्ला बिहायंड सांत आंद्रे चर्च इन विलेज पंचायत गोवा वेल्या हेंय पेंडींग उरलेलें आसा स्पिकर सर एंटी सॉयल इरोजन वॉल ऑपोजीट श्री सगून कणकोणकर हाऊस एट नावशी इन विलेज पंचायत कुर्का स्पिकर सर ही एंटी इरोजन वॉल आसा सॉयल इरोजन वॉल आसा ती वॉल हांव खूब वर्सां जालीं 10 वर्सां तरी जातली स्पिकर सर आनी थंय आतां कॉलॅप्स जाता ल्हव करून सायडीची दड वयता आनी तीय फायल अशीच जाता परत वयता परत येता स्पिकर सर हें जें इम्पॉर्टंट काम आसा तें टायम टू टायम जावपाक जाय स्पिकर सर इम्प्रुवमेंट ऑफ नल्ला बिहायंड सांत आंद्रे एंड्रू चर्च इन गोवा वेल्या एंटी सॉयल इरोजन वॉल नियर Rodriguez House at Dandi in Agasaim, anti soil erosion wall near Sant Matthews Manas in at Palem, Adosim. Speaker sir, urgent repair to Tar Khazan Ban at Mercurim in Agasaim, construction of ban near Jagdamba Sashti Shantadurga, Dongrim, improvement of ban at Talpachi Manas at Dondebat in Neura. Improvement of ban on the right hand side of Mercury O'Grand in village panchayat Agasaim आणि आमी स्पिकर सर थोडे डिमांड केल्ले की आमच्या खाजनाक लागून खाजन रिवायव करपाक लागून थोडे बांद जाय म्हणून सो आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्ले की 2 आपूण बांद प्रायोरिटीचेर घेतलो म्हणून सो तितून आमी एक सांगलेलो तो म्हणजे नेवरा बांद म्हणून तेजी म्हाका अजून पर्यंत तेजे कांयच जाल्लें ना नेवरा इंटरनल बांद दुसरो सांगलेलो स्पिकर सर तो म्हणजे शिरगांव पालेमाचो एक एक्सटर्नल बांद आसा आनी तेका लागून थंय फ्लडिंग जाता तो घेता म्हणून सांगलेलो प्रायोरिटीचेर अजून पर्यंत तेजे अपडेट सारकी ना प्रपोजल गेल्लो आसा म्हणटा सो वी आर वेटिंग फॉर एनओसीस बट ते बेगांच्या बेगान जावचें ही म्हाजी मागणी आसा स्पिकर सर कित्याक जितलो डिले जातलो तितलो आमकां आमच्या जे लोकांक त्रास जातले स्पिकर सर तशेंच जेन्ना WRD डिपार्टमेंटाचे आमी पळयता म्हणजे कुचेली स्प्रिंग आसा स्पिकर सर कुचेली स्प्रिंग ती पोल्युटेड आसा हेच्या पयलीं आमी कंप्लेन केल्या इनलिगल ज्यो स्क्रॅपयार्ड्स जावं स्लम्स आसा तेंची सगळी सिवेज आसा ते स्प्रिंगान वयता थंयच्यान जें उदक आसा तें न्हंयन वयता आयज थंय कितें जाता गणेश आतां चवथ येवपाचें आसा गणपती थंय विसर्जन करता स्पिकर सर हेजेर एक्शन जाता तितले बेगीन घेवपाक जाय आनी मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय स्पिकर सर WRD डिपार्टमेंटान हेच्या पयलू वेकन्सीज काडलेल्यो 190 पोस्ट काडलेले हांव नगो कित्याक लागून इलेक्शनाच्या पयलू ते पोस्ट काडलेले तेजे नंतर तेजी एग्जाम बीन सगळी जाली एग्जामिनेशन हेल्ड ऑन डिसेंबर 21 आनी एग्जामिनेशन टोटल प्रोसेस कंप्लीट जालो रिजल्ट आउट जालो 6/1/2022 रिजल्ट आउट जालो पण अजून पर्यंत ते वेकन्सीज अजून पर्यंत घेतलेले ना कित्याक लागून घेवंक ना हें आमकां मिनिस्टरान सांगचें मातशें स्पिकर सर लास्ट जेन्ना आमी पळयता तेन्ना थोडे जे इम्प्लिमेंटेशन जे डिपार्टमेंटान करूं नये हें CEG रिपोर्टान एज पर CEG रिपोर्ट हें सांगलेलें आसा सो हें हांव थोडे मेन्शन करता स्पिकर सर मिसमॅनेजमेंट ऑफ रिहेबिलिटेशन ऑफ प्रोजेक्ट इफेक्टेड पर्सन्स ऑफ SIP स्पिकर सर हांकां अजून पासून थोडे 72 कितें उरलेले आसा खंय अजून पर्यंत एज पर रिपोर्ट सो हें कितें जालें आतां हांकां फुडें कशें रिहेबिलिटेशन कितें प्रोसेस 400 स्क्वेअर मिटर प्लॉट कितें दिवपाचें आसा म्हणटा तो अजून पर्यंत जाल्लें ना स्पिकर सर irregularities of in providing amenities तांकां दिवपाक लागून lack of coordination to provide drinking water between PWD and WRD हें क्लियर कट स्पिकर सर हें क्लियर कट CEG रिपोर्टान सांगलेलें आसा की कॉर्डिनेशन सारकें ना म्हणून WRDचें जावं PWDचें कित्याक स्पिकर सर एक हें आसा म्हण आसा की आमी जो उदक आसा आमकां जाय तितलेंच खावपाचें म्हटल्यार मेळटा तितलें खावपाचें सो आतां अशें जाल्लें आसा की मेळटा तितलें खावपाचें कशें जातलें मेळत ना उदकूच येयना सारकें सो जेन्ना WRD डिपार्टमेंटान हें लेटरां करपाक जाय सगळ्या डिपार्टमेंटाक PWD TCP डिपार्टमेंटाक की कन्स्ट्रक्शनां वाडत आसा समज अशें चालूच उरलें नाल्यार फुडें आमकां उदकूच मेळची ना सो हें जें कॉर्डिनेशन आसा हें CEGन पासून मेन्शन केल्लें आसा की हें कॉर्डिनेशन सारकें जावपाक जाय म्हणून स्पिकर सर पुअर एफर्ट्स टू एंगेज द WUA हे
एफर्ट्सूय आज तितले जे घालपाचे आसा ते घालूंक ना. स्पीकर सर, नॉन परफॉर्मन्स ऑन CADA सर्कल्स, lapses in mandatory activities of WUAs. स्पीकर सर, तुमकां सांगपाक सोदता, जी AGM मिटिंग्स जावपाक जाय त्यो AGM मिटिंग्सूच जावना. कितली 15 वर्सां जाली, थोडे कडेन तशें आसा. इलेक्शन्स जाल्ली ना. स्पीकर सर, थोड्यो ज्यो सोसायटीज रजिस्टर करपाक जाय त्यो सोसायटीज रजिस्टर केल्ल्यो ना. सो हे जितले लॅप्सीस आसा हेजेर डिपार्टमेंटान काम करपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन सुटावो हाडपाक जाय. स्पीकर सर, नॉन डेव्हलपमेंट ऑफ फॅलो लँड. Honorable member, just to remind you, your time is almost up. Just 1 minute. Speaker sir, non-development of fallow land and non-functioning command area development board led to poor agriculture development. Speaker sir, due to आयज कितें जाल्लें आसा, हो जो बोर्ड आसा, हो बोर्ड सारको चलना. आयज तेंचे इम्प्लिमेंटेशन सारकें ना. सो क्लियर कट CEGन सांगलेलें आसा की इमिजिएट रिवायवल ऑफ कमांड एरिया डेव्हलपमेंट बोर्ड हें जावपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, हांव मागतां की आमचो जो मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन की हें जितले आमी मेन्शन केल्लें आसा आनी तशेंच CEGच्या रिपोर्टानूय सांगलेलें आसा, खुबशे लॅप्सीस सांगलेले आसा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता चडश्यो लॅप्सीस WRD मिनिस्टराचे सांगलेले आसा, WRD डिपार्टमेंटाचे सांगलेले आसा. सो हे फाटल्या वर्सांनी कितें कितें जाल्लें आसा हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जें उदक आसा तें उदक आमकां सिस्टमॅटीक मीन टायम टू टायम प्रोवायड करपाक जाय. नाल्यार फुडें आमकां खूब प्रॉब्लेम जातली. आनी तुमी पळयता आसतले गोंयभरान आयज उदकाचो जो सांठोवणूक आसा ती खूब कमी जाल्ली आसा. आयज पयलींच्या भशेन ते करिना. ते आतां फुडें आमी करपाक जाय. मिनिस्टराक हेज्या पयलीं आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान विजीट केल्ली आसा, बट विजीट केल्या नंतर जे फुडलें काम जावपाक जाल्लें त्या स्पिडीन जाल्लें ना. सो हांव मागता की जाता तितलें आमकां एश्युरन्स जाय की ही सगळीं जी कामां आसा ती टायम टू टायम जातली म्हणून. थँक्यू. Madam Jennifer. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. First and foremost, I would like to wholeheartedly thank the Honourable Minister for Water Resources for taking a keen interest in the development of his department. I would like to thank him for undertaking the work of the construction of the Santanez Nala at a cost of 25 crores, which was pending for many years and was one of the reasons for flooding in low-lying areas in Talegaon. Timely de-weeding and desilting of the nullas undertaken by the Honourable Minister's Department has mitigated flooding in various places in Talegaon. I would also like to thank Chief Engineer Mr. Badami and EE Mr. Nazaret Waz and the whole staff for their promptness in tackling issues. I would like to bring a few works to the attention of the Honourable Minister which needs to be undertaken. Construction of a sea erosion wall at Orchel. This work has been pending for a very long time. And if this work is taken up, it will greatly help the fishermen community which resides in Orchel. And their houses are very close to the sea. So, when there is a high tide and when the weather is bad, their houses get battered by the waves. So this work, I would request the Minister to take on priority. Flood control and improvements of drains in Kamrabat. There are several houses located in Oitian, in my constituency, which are very prone to landslides. So these houses are slightly up on the hill, and since they are prone to landslides, there's always a danger of the houses collapsing. So this is another work that I would request the Minister to take up. In regards to Madey, my colleagues and the people of Goa have expressed their concern and sentiments, and my sentiments are the same. It's the lifeline of Goa, and we need to protect our rivers for our survival and for the future of the generation. And I trust that the government will take the right decision in the favor of its people. Lastly, I would like to thank the Honourable Minister for presenting the Mission Amrit Sarovar and Catch the Rain coffee book table, which illustrates all the lakes in the state of Goa. And I went to the book, and the department, it says, has rejuvenated 164 lakes in different places. But I think the need for a periodic maintenance is very important. The responsibility of the same can be given to the local bodies with the help of the department. And also the Department of WRD should find more ways to harness, protect our resources. Thank you, Speaker, sir. Mr. Rudolph Fernandez.
Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, उदीक जावन आसा लायफ आनी लोकांचें जीवन आनी गोंयान आमचो उदकाचो लेवल एवरी इयर देंवतालो आनी आतां ह्या फुडें म्हाका फूल गॅरंटी आहा आनी फेथ आहा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRDचेर कित्याक खूब तेणें प्रयत्न केल्ले आहा. एक 21 तेणें डॅम्स तशेंच बांदाराज आख्ख्या गोंयान बांदपाक केल्या. तशेंच 160 वॉटर बॉडीज ह्यो तेणी ऑलरेडी बांदलेली आहा आनी तेजे अशे एफर्ट्स भरपूर चालू आहा. म्हाका उलोवंक जाय आमच्या मेर्शे एक जोर आहा. ही जोर खूब फामाद जोर, तिसवाडीन सारकी फामाद. आनी ही जोर जेन्ना मिलिटरीचे फोर्साचें उदीक येतालें मामीच्या टायमार तेन्ना ही जोर आमची कंडेमनेट जालेली आनी तेन्ना मामीन ती लॅटर करून तेंचे पळय फॉस आसले ते बंद केले आनी तेणी फॉस मागीर वयर घातले. आतां कितें जालां खूब वर्सांनी तेंय फॉस आतां तेंचे भरलेले आहा आनी ताका क्रॅक येयलेले आहा आनी हे क्रॅक येवन अशें जावंक शकता की तें उदीक सोकला येवन आमच्या जोरीक येवन पत्ती आमची जोर पिड्यार जावंक कान्ना. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर पर्सनली येवन पळोवन गेला. तशेंच तेजे ऑफिसर येयले पळोवपाक बऱ्यांतले बरें. तशेंच आमचे पोल्युशनाचे मनीस येवन गेल्ले आहात आनी तेणी तांकां लॅटरी वा धाडून तेणी तेंचे प्रोसिजर चालू केलेले आहा. तशेंच हांव मागतां आमच्या मिनिस्टरा कडेन थिंगासर एक फिल्ट्रेशन प्लांट घालचो कित्याक अशें फिल्ट्रेशन प्लांट खुबश्या गांवांनी भायल्या गांवांनी अशें आहा आनी अशें घालून लोक ते यूज करता. तशेंच म्हाका आमच्या मेर्शे लेखीक मेर्शे आमचें तोय आहा व्हडलें. ह्या तोयाक हांव थँक्यू म्हणटा मिनिस्टराक. तेणें बऱ्यांतली बरी एक व्हील गेट घाल्लेली आहा कित्याक कितलीं वर्सां जालीं ती आमची तोय सदांच ओपन आसताली आनी त्रास पडटाले आमच्या लोकांक. ही तेणें गेट घाल्ल्या म्हणून हांव ताका चडांचो थँक्यू म्हणटा. आनी थिंगासर वीड्स जालेले आहा, झाडां जालेलीं आहा, ती पासून तेणें काडटा म्हणून सांगली. तेकाय लागून हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच थिंगासर हे तोयाचें उदीक एक व्हाव आसलो आनी त्या व्हावाच्या सायडीच्यान बांद आसले आनी त्या बांदाक माड आसले आनी हे व्हाव आमचे सोमते मानशेक वयताले आनी थिंगा एक सांको आसलो आदलो सारको एंटीक सांको. हो सांकोय सारको मॉडर्न काबार जालोलो आहा. तोय सांको बांदचो म्हणून हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन. आनी हे बांद जे आतां पत्ते गोट करतलो म्हणल्यार त्या बांदाच्या वयर मॅनग्रोव जालेली आहा. तशेंच व्हावान पासून मॅनग्रोव जालेली आहा आनी ह्यो बांद नासलेल्या कारणाक लागून उदीक ऑलमोस्ट 1/2 मिटर शेतांनी वयता. आनी हे हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन की हे कट करपाक ही झाडां ही मॅनग्रोव कट करपाक परमिशन मेळना. ह्या आमच्या हावजान एक तेणें हें करचें की कितें तरी एक लॉ पास करून ही झाडां फकत बांदाचेर मोडलेल्या बांदाचेर जी जाल्या आनी व्हावांनी पळय जाल्या तीच कट करपाक एका परमिशन घेवपाक कितें तरी ह्या गोवोरमेंटान करूंक जाय. तसोच आमचो एक चिंबला एक आमची व्हडली तोय आहा गॉड गिफ्टेड. ही तोयेचें उदीक आदीं आख्ख्या पणजेन सप्लाय जातालें. आतां ती तोय बंद जालेली आहा आनी ताका एक नाला आहा. हो नाला चड गरज आहा हो नाला लीप करपाक. तेन्ना लास्ट तो आमच्या टायमार लीप केलेलो आनी मागीर ताका कोणें हातूच लावना. हो नाला लीप करून एक कॉन्क्रिटान बांदपाची चड गरज आहा कित्याक थिंगासर आमचे खुबशे शेतकार भाव आहा तांकांय फॅसिलिटी मेळटली. जेन्ना भाजी रोवपाक जावं शेतां रोवपाक तांकांय खूब बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमच्या कालाफ्रान एक पायपलायन आहा पुर्तुगेज टायमा आयली आनी ही पायपलायन घातलेली कित्याक थिंगासर एक व्हाव आहा हारो सांको म्हणून एक व्हाव आहा आनी हे व्हाव क्रॉस करपाक ही पायपलायन घालून पोलतडे दुसरे सायडीच्यान ही पायपलायनची उदीक वयतालें आनी थिंगा सगळे लोक आमचे भाजी आनी शेतार वयताले. हे म्हाका सिट्युएशन हे आदीं जें आसलें तशेंच म्हाका पत्ते स्टार्ट करपाचें आहा आनी ऑलरेडी हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन तेणेंय म्हाका सांगलेलें आहा हें करया म्हणून. ताका लागून हांव ताकाय थिंगा थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या पायपलायनीक उदीक जें येता तें माड्डीर एक तोय आहा त्या तोयांतलें आनी माड्डीर तोयान उदीक येता तें बोंडोच्या तोयाचें. आनी आतां जालां कितें बोंडोचे तोय फाटल्या दिसांनी आमी ओपन करपाक गेले थिंगासर देरेपेन ते जेन्ना पळय आमी चाय ओपन करताले उदीक
भायर सरले आनी देरेपेन स्टॉप जाले. आतां म्हाका दिसता ते उदकान भितर बोंडोच्या तळ्यान उदकान चॉकअप जालेले आहा आनी हे कशे भाशेन ते काडूंक जाय नाल्यार आख्ख्या आमच्या गांवांक त्रास जातले. आनी केश आसलेल्या कारणाक लागून थिंगासर कोण वचपाक भिता. मात कितें तरी कलेक्टराचें परमिशन घेवन कितें तरी करून हे फकत ते चॉकअप जाला तें ओपन करपाक चडान चड गरज आहा. ताका लागून मागता मिनिस्टराक इंट्रस्ट घेवन हे चॉकअप जाला ते तळ्याचें उदीक पत्ते लोकांक मेवता तशें करचें. तशेंच थिंगासर एक व्हडलें बाट म्हणून आमचे लोकांची एक तळी आहा. थिंगासर गणेश विसर्जन करता. व्हडले कितले आख्खे गांवचे लोक थिंगासर वयता आनीक सार्वजनीक गणेश पासून थिंगा बुडयता. थिंगासर आमची रिटेनिंग वॉल मोडोन ही चॉकअप जाल्ल्या कारणाक लागून मोडोन ती तळी आमची मोडलेली आहा. ती आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ही परतल्या बेगीच्या बेगीन ती बांदून तो दिली जाल्यार गणेशाच्या आदीं आमचे लोक थिंगासर गणेश बुडोवपाक पावतले आनी तांकां प्रॉब्लम जावचे ना पळय तशें जावचें. तशेंच हो जो सर्वीस रोड हो तो बांदलेलो आहा आमचो. ह्या सर्वीस रोडाक कितें आसलें पयलो जेन्ना रोड आसलो तेन्ना 4 मिटराचो कल्वट आसलो. हे हांव फाटल्या दिसांनी पासून उलयलो आहा ह्या हावजान. आनी त्या 4 मिटर कल्वटाक जेन्ना सर्वीस रोड बांदला तेन्ना ताका पायपां घातलेलीं आहा आनी ही पायपां खूब चॉकअप जालेलीं आहा. ऑलमोस्ट 15 सुमार ते सर्वीस हे आहले कल्वट आहले. हे कल्वट सगळे चॉकअप जाल्या आनी तेणी सर्वीस रोडाक पायपां घातल्या. आतां सगळीं पायपां ती बंद जालेली आहा. फकत 3च पायपां चलता आनी ती पायपां पासून चलपाक हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक. कित्याक तेणें म्हाका ऑलमोस्ट 10 दीस 2 JCP चेनीच्यो दिल्यो आनी ह्या रिजनाक लागून आयज थिंगा उदीक ह्या 3 पायपांतल्यान हें उदीक वयता आनी त्या उदकाची तूं तर एरिया पळयशी जाल्यार मोर दॅन 10 लाख स्क्वेअर मिटराची उदीक त्या 3 पायपांतल्यान वयता. ताका लागून गरज आहा ही पायपां हो सर्वीस रोड मोडून ही पायपां काडून आदले भाशेन जो कल्वट आसलो त्याच कल्वटाक हे कनेक्ट करपाचें. स्पिकर सर म्हाका मातसो थोडो टायम दिवचो. तशेंच खुबश्या गांवांनी तळी आसना. आमी गिफ्टेड आहा. आमच्या गांवांत 5 तळी आहा. तशेंच 2 लेकी आहा. थोड्या गांवांनी तुका लेकी ना आनी तळी आसना. ताका लागून थिंगासर जेन्ना व्हडले रस्ते वयता जे ब्रीज वयता हे ब्रीज क्रॉस जाता ते ब्रिजाचें उदीक हार्वेस्टिंग करपाक चड गरज आसता. कित्याक ह्या ब्रिजांचेर उदीक पडटा आनी वेस्टेज जाता. ते उदीक कलेक्ट तर करीत त्या गांवांनी आनी एक व्हडली तर एक टँक बांदीत ह्या लोकांक जाल्यार म्हाका दिसता मिलियन्स ऑफ लिटर पर डे त्या तळ्यान हेतून त्या आमच्या टँकीन कलेक्ट करून त्या गांवांनी त्या लोकांक उदीक दिवपाक जाता. तशेंच म्हाका एक लँड इरोजनाचेर उलोवपाचें आहा. स्पिकर सर आमी पयलें आसतलें की पेडण्या जेन्ना वयता तेन्ना पळय सगळी धडी मोडलेली आहा आनी उदकान भितर माड दिसती पडटा मेलेले. हें कितें जालां हिंगासर परमिशनां दिलेलीं आहा रेंव काडपाक आनी तेजेर कंट्रोल उरोवंक जावं. जेन्ना रेंव काडटा तेन्ना कंट्रोल आसूंक जावं. रेंव तर काडीत रावले जाल्यार सायडीच्यो धडी मोडटा आनी धडी मोडोन आमची जमीन पोंदाक वयता. ताका लागून तें एक गोवमेंटान पळोवचें. कित्याक जमनी आमच्यो सांबाळूंक जाय आनी व्हडले उंचेय कडेन रेंव काडपाक दिवपाचें ना. थिंगासर गोवमेंटाचें प्लॅनिंग आसूंक जाय. उंचे कडेन रेंव पळय चड आहा जाल्यार थिंगासरूच तांकां काडूंक दिवपाचें. नाल्यार एक कितें दुसरें कितें फॉर्मेलिटी करपाचे व्हडले बोटी आहा भायल्या गांवाच्या सिस्टमान ते खुबशे आहात. हांव दुसऱ्या हेजेर हांव केन्नाय ते उलयतलो. Honorable member, you have spoken for over 10 minutes. I don't think so. Maybe The watch is there. Speaker sir. Okay. Then on cooperation I wanted to talk. Cooperationाचेर फकत इतलेंच उलोवपाचें आहा की कॉपरेशन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो मेवलेलो आहा. तेणें आमकां जें दूद आमकां भायलें येता तें बऱ्यांतले बऱ्यो म्हशी हाडच्यो आनीक लोकांक तेंचे कॉन्टेक्ट दिवचे. जे कोण बिजनस करूंक सोदता तांकां अवेरनेस करून लोकांक फेसिलिटी तेणें सगळ्या लोकांक दिवच्यो. तशेंच वेजिटेबल पासून भायले येता ते स्टॉप जावंक जाय आनी आमचे गोंयांत आमचे सेल्फ सफिशियंट जावपाक म्हाका गॅरंटी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आमचे करून घेतलो म्हणून. थँक्यू. Thank you. सर. I rise, Speaker sir, I rise to speak on the demands. Cooperation. Cooperation उलयता आसतना I think last
assembly. The Honorable Minister has said that he has brought about changes in the Act. It is not sufficient that this Act still requires some more teeth. I was there on the committee. The cooperation, under cooperation, the banks coming, the urban cooperative banks coming, have to be under check. Audit has to be done every year. Even the Apex Bank, that is the main bank, I don't want to name the bank, even there are problems. There are so many glaring issues there. I think the minister should pay attention and to see each and every bank that is coming. Each and every bank that is there, that their audit should be done in a proper every year manner and in a very systematic manner. Speaker, sir, talking about Visionaries Bank, I think Visionaries Bank is one of the issues which I think you also know about it. I think we should try and see whether something can be done. There are a lot of people who is having money there in that accounts in that bank. And like this, if the people are not brought to task, it will repeat. There will be other urban cooperative banks which will do the same thing. It is a must, and that action should be taken on all those people who have defrauded a bank. It should be a deterrent for the next fellow to do it. It is not happening, Speaker, sir. I think more emphasis should be given and seen that audit is done and action is. Till today, how many years we have been raising this issue in this House? I have not got a single answer on this issue that those people have been given justice. There are so many other banks which are going to, will the minister be able to tell which other banks check has been done so that they don't defraud the people? There are poor people who have been putting money in that account. The rich people, I don't think will put money in the urban cooperatives. There are so many poor people who have been there. So I would request the minister. I know he is aware of the problem because I was also there on one of the committees of his. I would request him to give them more teeth, give them a free hand. Let action be taken against some people. Let somebody brought to book, somebody arrested, somebody seen, somebody put behind bars. Otherwise, it will not stop. Speaker, sir, all those restricted powers to the RCS should be seen that they have been given more powers for everything, for each and every issue. Speaker, sir, non-performing assets. There are so many issues. The banks are simply siphoning of non-performing, saying that it is non-performing assets and selling the whatever guarantee the bank has accepted from the parties. There are so many issues where people have kept gold. There have been issues where land has been kept, flat has been kept. The bank colludes and sells for a mere sum of half the amount or the principal amount. Will the minister throw light on this and see that this type of issues are not happening? There are so many credit cooperatives who are like, for example, I have a small credit loan. We have so many issues, we can't give loan. Repayment becomes a problem. Will the minister look at strengthening the act so that even we are able to give loans and proper guarantees are taken and proper issues have been, whatever the issues are, that it is, they are given more teeth as far as even giving loans. Because liquidation of banks for liquidation of money from societies, I think the Madgan Urban has been liquidated and people have received up to, those who have got the money is up to 5 lakhs. What about people who have invested more money there, who have had fixed deposits to more than 5 lakhs? How do you intend solving the problems? I think the minister should throw light on it and see that insurance is done for even a bigger amounts, not only up to 5 lakhs. They should be accountable. The bank should be accountable for every investment, every deposit that is there in the account. Speaker, sir, I think it is a must because a lot of people are having problems as far as these issues are concerned. It is not only Visionaries Bank, it is not only Madgan Urban Bank, it is not only Goa State Cooperative Bank. Even new banks will have a problem. So I think the minister should give them a free hand, see that they should audit, every year they should audit the bank without fail. And every year take action against them.
not wait for the next year. Speakers are talking about water resources. I have detailed out various works in my constituency. I am grateful to the minister for this time. We were able to do quite a lot of amount of desilting by the fact that the first rains came in late. We got almost about 15 days. So we could do a lot of work of desilting. I should thank our stars also that we were able to do work. And these days, fortunately, this season we were having less, feeling. Although the rains were, there was a heavy rainfall on the first rain, we were able to curtail some sort of flooding that is going on in the fields. No doubt, it rained so much and we lost a lot of fields because of the water and landed it to a bigger height than what is normal for the field to grow. But we were lucky that we were able to do, and I'm grateful for him. I have listed out works. I have listed out a lot of works which are in my constituency for this season. I would request him. We are a constituency where we grow fields. आमी शेत रोयताय आनी शेत जोतर आमी रोयलीं आनी रोयत रावपा जाय जाल्यार बांद करपा जाय आमगे बांद बरें जावपा जाय आमगेली थोडी उस्पूं जाय आमगेली थोडी उस्पील जाल्या पासून थोडी सारकी बांदूं जाय I know there is a scheme where 50% आख्खेन थोड्यां तुवें बांदपा जाता थोड्यां planks आहाय I have listed out in Raya I have listed out one work which is a very good work आख्ख्या sluice gate सुद्दां बांदपाची right up to the end Utkaji. So that is a very important work which will be conducted, which is to be taken up in 3 phases. Kurtori I have taken up. Ami first time roste kele शेतांतल्यान. कित्याक केले रस्ते? कित्याकू शेतांत एक रोवपा बऱ्या पडटा. निमाण शेता कडेन तुका सा डायरेक्ट लास्ट शेता कडेन देखून तुज्यान चलोन वचपाक तूं कितलो टायम लागतालो. मोटरसायकल घेवन वचपाक तुज्यान आनी लिवता आसतना तुज्यांनी भात वयर घालपा जाता वयर हाडपा नाका. आदी लोक चलोन हाडटाले सकलसा वयर चलोन हाडटाले ताका लागून आमी रोड्स इंट्रोड्यूस केले आय हॅव टेकन वन प्रोजेक्ट वेर रस्ते करपाचे ऑल्दो वी हॅव डन प्रिवियसली इन वन ऑफ द फिल्ड्स वी आर कल्टिवेटिंग अबाउट 7 fields of each more than about 20 lakhs square meters so we have to आमकां रस्ते जाय तितून रस्ते केले जाल्यार शेतकारांक बरें आज भुरगे शेतां वचपाक सोदनाय मोटरसायकलीन वचूंक सोदताय शेतान मोटर घेवन वचपाक सोदताय सो तुवें म्हाका सदां व्हडलो रस्तो करचो पडटलो सारको शेतां मोटर व्हरपा आनी मोटर देखून गेले जाल्यार शेत रोयल्या पासून प्रॉब्लम ना मोटर घेवन गेले जाल्यार प्रॉब्लम ना पूण शेत रोवपा जाय शेत म्हणटा तें बेकार दवरूंक जायना ताका लागून आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर वी हॅव टेकन अप रस्तो करपाक सो इवन दॅट पार्ट थोड्यांचें मेन काम थोड्यांचें इज वॉटरवेज थोडे बंद जाले वील द मिनिस्टर आय हॅव रेज दीस इश्यू ट्रेडिशनल रोड्स ब्लॉक जाले आतां हितू हें जाता हितू डॅमेज जाता पावसांत उदक येता आनी अनहांडेड जाता कोणाय घर वयताय कोणाय कितें वयताय ती कित्याक वयताय ट्रेडिशनल उदका वाट बंद केलो आहाय वील द मिनिस्टर आयडेंटिफाय करतलो तूं आनी हे एक शेतांत एक आडीन जर तर आयडेंटिफाय केलें उदक सारकी तुका भायर सरतें आनी ती वाट आहा ती बरी ड्रॉ आउट करून प्लॅन केलो आनी तो प्लॅन दवरलो जाल्यार मुखार देखून कोण ताका मितीस आसना सर्वे प्लॅनार सगळी वाट नाय सर्वे प्लॅनार नाय म्हूण लोक आडायता ते सर्वे प्लॅनार ना म्हणटा शेतकारांक एसोसिएशनाक कॉन्फिडन्साक घेवन जावं कोणाक घेवन वील WRD take up the process, take up this of doing up this type of issues as far as ata Madai issues ata Madai so will the minister tell us what we have done to protect the water itu rain water ha issues ata Madai che that we are having so much of water of the rain we are not doing anything why we want the Karnataka and is fighting with us that we are not protecting our own water and tian udo tum kit kotle kai mon so what steps we are going to take to see that we protect our water first rainwater ache speaker sir I have raised one issue of in Mandapa I think honorable member Ullas Duyakar also has spoken think ek 7-8 gora hai jaitor sali teng udok ina light na goy karte migrant ni te teng issue jata migrant mo goy karte jaitor sali tengode 3 gora hai तेंगेली रेग्युलरायज करपाक वो तेंक ऑल्टरनेट लँड दिवपाक कित्याक जाय तर जाली तेंगे भुरगीं जालीं will you I have discussed with the minister we have discussed with the chief minister both of us have given a representation
तांकां जाती तुका बरे भाशेन हेल्प करपाक. आतां आनी एक इश्यू आहा, शेतकार कितें करता, शेतकारांत वयर थोडे आहा, थोड्या सकयल शेत आहा, शेता सकयल चोक आहा, चोका सकयल दर्या आहा. चोकांत एनक्रोचमेंट जाता, चोकांत एनक्रोचमेंट जाता, एनक्रोचमेंट करता. एक मनीस काडटा ऑलमोस्ट 10 मिटर भितर येता. आय कॅन अंडरस्टँड 1 मिटर भितर येता. मामलेदार कलेक्टर्स मागताय शेत थंय कुमदादीचें. कुमदाद कित्याक काय मो हें कोन्ना काय म्हणटा तो, कुमदाद कित्याक मागना डेमार्केशन. आज कुमदादी शेतां कुमदादीक व्हरलो नाय, कुमदादी शेत आहाय ती शेतकारांक गेली. So I want the minister to raise, I will give in writing exactly what is happening. You give me an assurance that you will write to the Mamladar that this thing has to be demarcated. Udka chok pade hai te, understand, oi thode ha, sheta sakal chok ha, sota sakal dori ha. So every level jote thode jote usna, chok tras sabana, soka ko tras hai na, doriya tras sabana. So water, they are all, augmentation, salt water, or peat, or chok kityaku, udo kityaku, pond kityaku, salt water augment जावपा. The udok, amgele, doria udok ani normal water. That is the main peat. Tin encroachment aha. It is the most important part, fundamental part shet ropacho. So I would request the minister that I will exactly tell him he has to write to the Mamladar. He will give me an assurance that he has to write to the Mamladar to see that no encroachment is there. Adlan itli केलो इतू वर्सां एकलो मनीस येता आनी भितर सोदता आनी आमगे आहाय थोडे ताका सपोर्ट करपाक इरेग्युलरिटी म्हणटी सपोर्ट जावपा जायना. स्पीकर सर. Honorable Minister, you have, sorry, member, you have spoken for over 13 minutes. आनी एक मिनट कावा करता. हांव मिनिस्टर जाता मरे बरें जालें. Dil tuk title. आसूं बरो हांव. स्पीकर सर, मादयची आय थिंक सो एकूच मिटींग जाल्या. I think the House Committee should meet again. And there should be more proper deliberation on this, Speaker sir. Ata udo zottari, last part I want to speak. Udo zottari ami augment, udo zottari am zaye, udo zottari maya mina am udo uni zata. Ami rain water akit kotai. What about rainwater harvesting? Are we, putting it into motion to see that more rain harvesting is done? We have got natural rivers, we have got natural todi. आमकां नॅचरल आमगे आदल्यान आम जाय तोच करून दवरलो आहाय. आमी कितें केलां? Honorable member, I think that has been discussed by everybody. One second, I'll finish it. I'll just finish in 2 minutes. I want a proper एक village in एक project घेवपाक. I want एक scheme काडपाक where एक village in एक water harvesting compulsory करपाक and project करपाक. म्हाका दिसता the minister should come up with a scheme. Thank you, Speaker sir. Honorable member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me. Speaker sir, demand number 74, water resources. What demand, Speaker sir, is crucial because it pertains to saving Mother Madai. सगळ्यांनी उलयलां की मदर मादय इज अवर आयडेंटिटी. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना हावस कमिटी जाली म्हादयची तेन्ना हो सरकार आनीक ह्या रुलींग पार्टी कर्नाटकान इलेक्शन जिखूंक सोदताली आनी तांकां बेस्ट मनीस मेळ्ळो हावस कमिटी चॅर करपाक. कित्याक अवर ऑनरेबल मिनिस्टर इज अ नायस मॅन, इज अ एमिएबल मॅन. नोबडी कॅन गो इजिली अगेन्स्ट हिम. यू कांट फायट with him like I fight with others. And he was a nice man to actually, pass time till the results of the elections. Speaker sir, unfortunately for you and fortunately for Goa, that BJP lost in Karnataka. Now we are all on the same side. We all have to be together to save Madai. Now the issue here is, my friend Jennifer Monsarat also made a mention की Madai important. तिंगोरी मादयचेर बी उलोवपी न्ही हांगा रावन तालिगांव रावन. पूण इट्स व्हेरी गुड शी मेन्शन्ड इट. स्पीकर सर, आमी क्वेश्चन घालतात सरकार कितें करता? एवरी असेंब्ली आय पुट दीस क्वेश्चन.
And Sarkar म्हाका उत्तर कितें दिता? The state government is closely monitoring the case and the activities of the state of Karnataka. Speaker sir, how are you monitoring the activities? By reading the newspapers? What is monitoring? You are not visiting the site. Why is the government afraid of Karnataka? Now you have a Congress government there. Fight them. Why are you afraid of Karnataka, Speaker sir? Speaker sir, in January you filed an interlocutory application. What do you say in that? You are asking for directions restraining Karnataka from diverting water from Madai, including the Kalsa and Bandura rivulets, without obtaining requisite approval under the Wildlife Protection Act. Stay on the construction activities ongoing at the Kalsa Bandura site. Speaker sir, fact is what? Most of the construction is already done. You are asking for a stay on something which has already happened. Speaker sir, your own report says that the Kalsa river water which was flowing towards Goa state has been diverted. I am quoting your report, at least partly to Malaprabha basin in Karnataka, by providing a reverse gradient to the bed of the Kalsa river. Speaker sir, पयर हो जेन्ना क्वेश्चन आयलो तेन्ना म्हजो होच इशू आशिल्लो रिवर्स ग्रेडियंटाचेर आनी हें ऑब्स्ट्रक्शन जें हाडलां बाय रेजिंग द रिवर बेड हाजेर एक्शन तुमी कित्याक मागनात? स्पीकर सर, द गायडेड रिवर फ्लो हें तुमचेंच सांगता. The guided reverse flow coupled with the deepening of the Nala bed appeared to be the reason for no flow of water towards the Goa side. Even after receiving heavy rainfall in the monsoons, no hood marks or tail. Basically, substantial monsoon flow diversion of Madai water to Malaprabha basin has happened. Speaker sir, and you are not asking for restoration of gradient. You are telling us that case has been listed for November. I've told you that the case listed for November will be eventually heard in 2025, by which there will be nothing remaining. Speaker sir, the DPR of Karnataka mentions what it mentions. Specifically, I am reading you the sentence. It mentions that water will be intercepted and transferred to a receiving chamber through a gravity feeder pipeline, which will run perpendicular to the 6 check dams. म्हळ्यार कितें? आज कर्नाटका कंगाल जाला आसतलें कित्याक तुमी ते कंगाल करून सोडलें. फुडल्या वर्सा पयशे आसतले तांचे कडेन. तांणी कितें आज 1000 कोटी कितें दवरले आसता ताका तितल्याकूच. फुडल्या वर्सा तांचे कडेन पयशे आसतले स्पिकर सर, आनी हें काम ते कंप्लीट करतले. आनी आमची केस येतली 2025 आनी तुका बावड्याक फुडें दवरतले आमी आनी तुजे आमी जीव खातले. तूं स्पिकर सर हें आंगार घेवं नाका तुज्या. हांव मागता मंत्र्या कडेन, कित्याक you can always say once that ignorance is bliss. But the James Bond saying is there, once is happenstance, twice is coincidence, thrice is enemy action. 3 times if you all ignore, if you find ignorance, it means you are involved. And it is a fact, Speaker, that Karnataka has 28 MPs and we have only 2. And out of that 2, 1 is gone of yours, it looks like. What are they? 1 guy, 2. Huh? You all are the main guys. Alish. Anyway, Speaker sir, हातून एक कितें आहा? हातून स्पीकर सर आमी जेन्ना डिमांड केलो तेन्ना आमी म्हणटात स्टेट लेवल इको सेन्सिटिव्ह झोन मॉनिटरिंग कमिटी. इश्यू कितें आशिल्लो की 2022 कर्नाटकान फॉरेस्ट क्लियरन्स मागलें आनी 31 मे 2023 कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालो. कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालून तांकां मेळना. कित्याक मेळना स्पीकर सर? ओन्ली बिकॉज द प्रोजेक्ट, दीस कलसा बंदुरा प्रोजेक्ट फॉल्स विदीन द टायगर कॉरिडोर. जे लोक म्हणटात टायगर नाका आमी केन्ना टायगर पळयलो? तुमी उदकाक पातीशेर करून गोंयकारांक मारतले, ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. तो बिकॉज दॅट प्रोजेक्ट फॉल्स अंडर द टायगर कॉरिडोर, Karnataka didn't get the forest clearance. The moment you say you don't want a tiger corridor, Karnataka is clear, they get the permission. And they've already constructed it. And it's not a big deal to complete the DPR. You already have the DPR, Speaker sir. So Speaker sir, हांव मागता की ताजेर serious विचार करा. It is not only about 1 or 2 constituencies. It is about the lifeline of Goa, which Jennifer Montserrat said, reminded you, from your side just behind you. That is the lifeline of Goa. Mother, more than mother, म्हणलें मुखेलमंत्र्यान. ताजें चिंतपाची गरज आहा स्पीकर सर.
स्पीकर सर, एक तुम्ही फॉरेस्ट क्लिअरन्साक ऑब्जेक्शनाक घाली, रिकमेंडेशन ऑफ स्टँडिंग कमिटीक घाली, कित्याक घालना तुम्ही? आणि घाली जाल्यार तुमची डिफेन्स कितें आहा? इज टायगर कॉरिडॉर नॉट द डिफेन्स? स्पीकर सर, म्हणून हांव मागतां, हांव तुमच्या डिपार्टमेंटाचेर, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट इज डुईंग वेल, अदरवायज वर्किंग वेल, बट इन म्हादय इट विल बी युअर वॉटरलू. तूं हे सगळे हे कॉफी टेबल बूक बी बरो केला, हातून फातोडता कित्याक ना? चड उलयता म्हणून हांव चॅक करतालो. सगळे आहा, येदी फोंडारे पसून बांदले ते आहा, मरे फातोडात ना. कित्या खातीर ना? डायरेक्शन आहा काय म्हणून आमचे बी येवप ना आमी म्हणून? आं, हो अंकुश आमचो बदामी बी आमचेर कोंत्र जाल्या काय म्हणून? कितें प्रॉब्लेम? स्पीकर सर, आय एम अ रुरल अर्बन कॉन्स्टिट्युएन्सी. I am not Madgaon, which is completely taken over by constructions. There is an area which has agriculture and which also coexists with farming, with urban development. So, अशा जाग्याचेर हे उदक साठोवन दवरप, हे रेन वॉटर वेस्टेज जावप ना. आणि तुम्ही पळयला, you have also helped me to do one work, but it is not worked, Speaker sir. It has to be taken to logical conclusion. Areas which are not being cultivated, which are fallow, it requires a joint effort between you and Mr. Ravi Naik and the Revenue Minister to see that contract farming happens, that community farming happens. Speaker sir, आमच्या वेळार आमी नितळ गोंय नितळ बाय म्हणून एक स्कीम केल्ली. ती आमच्या वेळार केल्ली म्हणून तुम्ही ती पॉप्युलरायज करनात, आणि ती पॉप्युलरायज करना म्हणटा ती स्कीम तुम्ही मारतात. सोड खबर, आतां आनी खंयचें नांव दी ताका, मराठी नांव दिया, पूण कोतान ती बायो बांदा. हे म्हणजे डिमांड आहा स्पीकर सर. सो हांव मागतां, आज आमच्या एक क्वेश्चनान हांवें स्पीकर सर हे बांयांचें सांगतात. हांवें तुमच्या चीफ इंजिनियराकूय सांगलां आमकां 6 बांयो जाय फातोर्डान. कित्याक 6 big contiguous parts are there which do community farming, where community farming should be encouraged. सो थंय बांयो आनी तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचें म्हाका एक अश्युरन्स तुमी दियात. स्पीकर सर, आनी एक हें आहा, गव्हर्मेंटाचो डेटा कितें म्हणटा की रॉ वॉटर रिक्वायरमेंट फॉर ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय is presently 800 MLD and it is likely to increase to 1200 MLD in the next 5 years. Cruz Silva तुम्ही LAQ रिप्लाय दिला. स्पीकर सर, आमी गिमान आमकां वॉटर शॉर्टेज जाता. सो तुम्ही आतां उदकाचो फ्लो वाडयतले कशें? स्पीकर सर, तुका खबर आहा तुज्या गांवांत पावस पडून उदक नासलें. तियात्राची कांतरां पसून येवपाक लागली. म्हापश्यांत पावस पडटा उदक ना. पावस पडटा गळटा पूण उदक ना बांय हातून कितें तें टॅपान. तुमी म्हणटले हें म्हणलें जाल्यार फाल्यां PWDचेर काड म्हणून. स्पीकर सर, एक दीस 2021 जानेवारीन एक तुमचो वॉटर कन्जर्वेशन इव्हेंटाक मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडलो. स्टेटमेंट कितें काडलो की वी आर थिंकिंग ऑफ डिसिल्टिंग द डॅम्स इन गोवा सो दॅट कॅपॅसिटी ऑफ द डॅम्स इज नॉट रिड्युस्ड. सो नाव द क्वेश्चन इज, this Reginald Lawrence just spoke about it. खोडून रेंव काडून लास्टाक डॅमूय काबार जायत. जे नदयांक जालां ते डॅमांक जायत. स्पीकर सर, आय वूड हॅव अदरवायज आस्क्ड यू की तूं डॅम डिसिल्ट कर म्हणून. पूण डिसिल्ट जर केलें जाल्यार आज ती रेंव इतली म्हारग जाल्या आनी ते रेंवे खातीर इतली आमी भुकेले आहा की वी विल कीप गोईंग अंडरनीथ एंड वी विल ब्रेक द डॅम. We'll screw up the dams. This is what is going to happen, Speaker sir. So हांव मागता मंत्र्यान एक क्लॅरिफिकेशन दिवचें की तुमी डिसिल्टिंग ऑफ डॅम्स, इज इट युअर वे ऑफ ट्रायंग टू लेसन द गॅप बिटवीन 800 to 1200 MLD in the next 5 years of raw water requirement? हो एक इशू आहा स्पीकर सर. दुसरें म्हणल्यार साळावले इरिगेशन कॅनलाक जे लायनींग आहा, तांचे कॅनलाचे लायनींग ते 15 वर्सांनी एकदां करताले. आतां हे 15 वर्सां करूंक ना. सो स्पीकर सर, तें लायनींग केलां आनी तें लायनींग जर केलें जाल्यार तो एंटायर तुजो कॅनल परतो घेवचो पडटलो. तें मातशें करचें. स्पीकर सर, साळावली इरिगेशन हातून प्रोजेक्टान एक लिफ्ट इरिगेशन 26 कोटी रुपया म्हणून तुमी केलें. आमी जमिनूय दिली, म्हज्या बापायन जमीन डोनेट केली, प्रोजेक्ट रेडी जालो. तुमचो कॉन्ट्रॅक्टरूय सारको सुपरफास्ट कॉन्ट्रॅक्टर, कामूय केलें. पूण आतां कितें जालां, थंय तुजे कडेन तें मॉनिटर करपाक आनी तें
हे ना मनीस ना थंय डिपार्टमेंटाचे मनीस ना 26 कोटी रुपया तुम्ही मोडिल्ले आहा तो ते मळकर्ण्या ते स्पीकर सर तें उदक जर वयर आयलें जाल्यार तें एंटायर सुजलाम सुफलाम जावंक जाय तें नाजाल्यार 26 कोटी म्हणून कितें फायदो जालो नाजाल्यार जमीन आमी दिवन फायदो कितें जालो स्पीकर सर आमी दिल्या जमीन थंय 7,000 दिल्या आनी 5,000 दिल्या अशें खूब कडेन जमीन दिल्ली आहा आमी तुमकां जस्ट टू लिफ्ट द वॉटर अप सो दॅट पीपल ऑन द अदर सायड गेट दॅट वॉटर पूण स्पीकर सर थंय एक मनीस जाय आज मेरेन हांवें आयकलां की ते दुकळ्याचो मनीस अल्ट्राकॉनाचो मनीस तो मॉनिटर करतालो आनी तो तें काम करतालो तुमी तुमचो मनीस घालचो पडटलो नाजाल्यार आउटसोर्स करते ताका जर खबर आहा तें ताजे कडेन आउटसोर्स करा ताका दिया मेंटेनन्स पिरियड 5 वर्सांचो 10 वर्सांचो एटलिस्ट टील द टायम दॅट वेजिटेशन इज डेव्हलप्ड देन स्पीकर सर कमांड एरिया डेव्हलपमेंट बोर्डाचे गेले 5 वर्सां तुमची मिटींग जावंक ना आनी एक इश्यू आहा स्पीकर सर आमी कामां तुमचे कडेन मागता हें मातशें काम कर तें मातशें काम कर डिझास्टर मॅनेजमेंटाक आमी चड वॉटर रिसोर्सा कडेन वतात हें स्पीकर सर म्हजी परिस्थिती जाल्ली आहा कित्याक तूं मातसो बरो मनीस म्हणून आनी इजी जाता तुमी मरान वचपाक डिझास्टर मॅनेजमेंट कितें कोसळ्ळें जाल्यार हांव म्हणटा वॉटर रिसोर्सा कडच्यान बांदून घेया म्हणून हांवें करून घेतिल्लें आहा हे पावसानूच पूण स्पीकर सर थंय एक इश्यू आहा जें कोटेशन आहा पळय तें PWD 1 लाखाचेर ई टेंडर करता तुमी 5 लाखाचेर ई टेंडर करता एक दीस कोण तरी आमच्या हे सायडींतलोच म्हणटालो की तुवें पयशे खाले म्हणून ते येवचे पयलीं आयदर फॉलो द गायडलायन्स ऑफ PWD means at 1 lakh you make a e-tender or you bring PWD to 5 lakhs. But there should be a parity, Speaker sir. Temple tanks are part of our heritage, Speaker sir. 100 तरी टेम्पल टँक्स आहा आनी तुज्या एक कॉफी टेबल बुकान खूब टेम्पल टँक्स आसा ज्यो तुवें रिस्टोर केल्ल्यो आहा स्पीकर सर ब्युटिफायींग टेम्पल टँक्स इज द मिनिमम यू कॅन डू रामनवम काय सुटी दिवंक सोदना तुमी हांवें म्हणीत आहा तुमी डुप्लिकेट राम भक्त म्हणून एटलिस्ट ती ह्यो तरी टँक्स तरी हें करा एक आमी पळयलेली आमी दामबाबाची तळी म्हणून एक कायद्यान हें आहा पोजिशन आहा की वॉटर बॉडी कॅनॉट बिलोंग टू एनी इंडिविज्युअल इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट येस ऑर नो स्पीकर सर सो इज इट नॉट द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट टेम्पल टँक जी आहा जी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आहा इट कॅनॉट बी प्रायवेटली ओन्ड तळें म्हजें म्हणून हांव म्हणूंक शकना सो तें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट थंय सगळें एंटायर मडगांवचे हे आमचे गणपती पावयतात ते कित्याक तुमी हें करता हांव करूंक सोदतालो न्ही ते कितें तरी घुसपता थंय वेन इट कम्स टू चौगुलो आनी चौगुलो म्हळ्यार कोण तरी व्हडलो कोण बापूय जाल्ले भशेन सगळे भितात ताका हें भिवन फायदो ना तुमी यू हॅव डेल्ट वीथ चौगुले इन मांडवी पॅलेट्स सो इट्स नॉट अ बिग डील मातसो एक स्टँड घेयात तुमी तो स्टँड घेतिल्लो आहा थंय सो आय वॉन्ट यू टू फिनिश वॉट यू स्टार्टेड स्पीकर सर एक इश्यू असो आहा की महाराष्ट्रांत आनी 4 डॅमां बांदता म्हादयच्या ट्रिब्युटरीचेर सो एक इंग्लीश पेपराचेर एक हेडींग आयलें डॅम फ्रॉम ऑल सायड्स गोवाज रिवर्स मे सून क्राय फॉर वॉटर स्पीकर सर ही एक हेडलायन आशिल्ली गोंयच्या पेपरांचेर सो हांव मागता कितें की कर्नाटकाची 4 डॅमां महाराष्ट्राची 4 डॅमां आमकां उरतलें कितें स्पीकर सर आनीक आमकां फक्त हें साल्वार जावपाक टायगर रिजर्वूच जाय आतां तो म्हणचोच पडटलो कित्याक टायगर रिजर्वा शिवाय तुमकां जालें ती परमिशन तांकां मेळून जालें स्पीकर सर म्हादयचे खातीर जेन्ना आमी बोवाळ केलो आमी जेन्ना विर्डी वचून मिटींग घेतली तेन्ना थंय तुमी कितें म्हणलें साश्टीकारांक म्हादय कित्याक लागता काय म्हणून अरे साश्टीकारांक म्हादय लागता आमकां गोंय लागता गोंय साल्वार करता साश्टीकार स्पीकर सर ओपिनियन पोल सुरवात जालो साश्टीकारांनी आनी गोंय साल्वार केलें नाल्यार तालुको जावपाचो महाराष्ट्रांतलो सो ताजे खातीर स्पीकर सर इट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस टू सेव गोवा एंड टू सेव गोवा यू विल हॅव टू सेव म्हादय स्पीकर सर नाव कमिंग टू डिमांड नंबर 71 कोऑपरेशन स्पीकर सर कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आनी कोऑपरेटिव्ह बँक्स हांकां एनकरेज केला विथ द ऑब्जेक्ट ऑफ वॉट to promote the economic interest of small group of people with cooperative principles, that is democratic control of management, voluntary membership, equitable distribution of surplus. हे स्पीकर सर आमचे कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा इतले आसून पसून खूब कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आज रेजिनाल्डानूय सांगिल्ले आहा दे हॅव गॉन रोग स्पीकर सर दे हॅव बीन हायजॅक्ड बाय सेल्फिश इंट्रस्ट आनी अशें जाल्लें आहा की गरीब लोकांचे लाखांनी रुपया लूट केल्या कितल्या लोकांक पनीश जाल्या हो प्रश्न
स्पीकर सर रेजिनाल्डान काल आज कितें आज 1 तारीख 2 तारीख रे आज 2 तारीख मरे आज क्वेश्चन आहा रेजिनाल्डाचो थंय म्हणटा 2.5 कोटी रुपया लोकांची सेविंगां एफिडेंटली have been lost by 28 cooperative societies. Speaker sir, असल्यो 100 entities आहात where the amount is not mentioned. शंभर cooperative societies आहात जंय entities are not mentioned. Speaker sir, अशे issues आहात की केसी घालतात आणि केसीस पेंडिंग उरतात कोऑपरेटिव्ह ट्रिब्युनला कडेन. एक कडेन 45 हियरिंगां जाल्या पूण कांयच जावंक ना. एक कडेन 127 पेंडिंग केसीस आहा इन्क्लुडींग हावसिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी केसीस. एक केस आहा स्पीकर सर वासुदेव प्रभू वर्सीस बार्देस तालुका कोऑपरेटिव्ह हावसिंग सोसायटी. इट इज गोईंग ऑन सिन्स 2007. 134 हियरिंगां जाल्या. सो स्पीकर सर जस्टीस डिले इज जस्टीस डिनायड. स्पीकर सर आतां मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचेर येवया आमी. कितल्यो आहा मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी गोंयांत आहा 7 विच हॅव द एनओसी ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. आनीक आसात 3 विच आर नॉट ऑन द लिस्ट विच डू नॉट हॅव द एनओसी. तांकां एनओसी तुमी दितले काय विदाउट एनओसी ते चलतले. स्पीकर सर ह्यो जर बंद जाल्यो आनी तातूंत एक आसा जी रोहन खंवटो बोवाळ घालतालो तांच्या नांवान. आतां थंय वचून ओगी जावचेच पडटा तें हांव जाणा मंत्री बोवाळ कसो घालतलो काय पूण ताणें एक इश्यू केल्लो तेन्ना. सो ह्यो जर फाल्यां इफ दे स्टार्ट रिफ्युजींग टू पे द पीपल डेपॉजिटर्स कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंट हॅज नो रायट. सो तुमी तांकां एनओसी दितले काय एनओसी तुमी तांकां रिफ्यूज करतले हें सांगूंक जाय स्पीकर सर. बिकॉज द स्टेट रजिस्ट्रार डज नॉट हॅव ज्युरिस्डिक्शन टू एंटरटेन केसीस रिलेटेड टू मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स in respect of multi-state cooperative banks and maintain such records. Honorable member. Procedure and conduct of business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, multi-state cooperative banks, they are functioning under the jurisdiction of the Central Registrar of Cooperative Societies, New Delhi, and they are regulated by RBI under the Banking Regulation Act of 1949. Speaker sir, state registrar फक्त NOC दिवंक जाता prior to extending area of operation. But it does not have any control over these multi-state cooperative banks. So हांव जे उलोवंक सोदतां ते जालें लोकांक तोपयो पडल्यो त्यो पडल्यो. आतां फुडें ज्यो पडूंक शकता आनी ज्यो आमी प्रिवेंट करूंक शकता ताजेर आमी उलोवया स्पीकर सर. म्हाका दिसता तुमचो रोल की एनओसी असले इंटरस्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकिंग तुमी दितले वो ना हाजेर तुमचे कडच्यान क्लॅरिफिकेशन जाय. स्पीकर सर आतां एक नवो इश्यू जाला. नवो इश्यू कितें सेंट्रल गव्हर्मेंट ही मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज अमेंडमेंट बील म्हणून हाडून सोदता. हें कितें करता हें अमेंडमेंट बील? हें एक्ट तांणी पास केला ऑलरेडी. आतां तो दे वॉन्ट टू टेक द ओवरसायट अवे फ्रॉम RBI एंड रिप्लेस इट विथ द सेंट्रल रजिस्ट्रार एंड ऑम्ब्युड्समॅन. म्हळ्यार कितें RBIचो काडून 2 ऑफिसर अपॉयंट करतले आनी 2 ऑफिसर ते मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेचेर पळयतले. सो जी ऑटोनॉमी तांकां मेळटाली RBIक मेळटाली ती RBIची ऑटोनॉमी ते काडूंक सोदतात. ओपोजिशन कितें म्हणटा इट इज स्टेप इन रिड्युसींग ऑर अंडरमायनिंग द फेडरलिझम. इट इज अ पॉलिटिकली मोटिवेटेड मूव अशें आमी ओपोजिशन म्हणटाले. ते सोड. आतां आमी पळोवया हाव इट एफेक्ट्स गोवा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, क्लॉज 6 ऑफ द बिल permits a cooperative society to voluntarily merge with an existing multi-state cooperative society in line with stipulated voting requirements. The clause could also be used to force a state-based cooperative society to voluntarily merge with a larger MSCS. म्हळ्यार कितें फक्त बोर्डाचें ऑथरायझेशन जर मेळ्ळें जाल्यार एक स्टेट-बेस्ड कोऑपरेटिव्ह सोसायटी कॅन मर्ज विथ अ मल्टी-स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी. स्टेट गव्हर्मेंटाक कांयच कंट्रोल स्पीकर सर आसचो ना. हांव तुमकां ह्या आतां केस कित्याक सांगता. एक टायमार आमी सुमुलाचे विरुद्ध गोवा डेरीच्या फावराद हांगा आमी झगडलेले ह्या हावसान
आनी तेन्ना तुमी सांगताले ना सुमूल येतले गोंयचे प्रोड्युसरांक हें करतले. आतां जर तांकां जाय जाल्यार गोवा डेरी तांचे डायरेक्टरांनी दे कॅन मर्ज गोवा डेरी इंटू सुमूल आनी करूंक शकता स्पिकर सर. तुज्यान काय करूंक जावचें ना. आनी एक ब्रँड जो क्रिएट केल्लो तो धपक्याक ब्रँड काबार जातलो. तुमकां खबर आहा स्पिकर सर, कर्नाटकान काँग्रेसीन सुमूल वर्सीस नंदिनी इशू केलो आनी ताजेर इलेक्शन जिखलें. हो स्वाभिमान स्पिकर सर, हो गोंयकारांचो स्वाभिमानूच गेलो आतां. आमी आमची येदी व्हडली केल्ली गोवा डेरी काडून कोणाच्या भाड्याक दिवपाक आमी तयार आहा आनी हें जातलें हे कायद्या अंडर. सो स्पिकर सर हांव तुजे कडेन मागता, आय एम रेजिंग attention of yours. It is a fear and anxiety that this can happen in the case of Goa Dairy, Speaker sir. Speaker sir, आता Goa Dairyचे आमी प्रायसीस पळोवया. आनी आय एम स्पिकींग नाव ऑन बिहाफ ऑफ whom लॉयल कस्टमर्स ऑफ गोवा. जे लोक ज्यो आवयो भुरग्यां खातीर घेताले. 2 मिनटां स्पिकर सर. गेल्या 7 वर्सांनी प्रायस ऑफ मिल्क has gone up by 34.88%. Amount of milk procured by Goa Dairy has gone down from 2.2 lakhs liters in 2019 to 1.85 liters in 2022. Procurement कमी जाला, रेट वाढल्या. हाचो अर्थ कितें स्पिकर सर? की गोवा डेरी इज लुजींग मार्केट शेअर. मार्केट शेअर म्हणटा तो आहा तो गोवा डेरी इज लुजींग. It is also losing revenue. And Speaker said the main source of revenue loss is fodder. Fodder म्हळ्यार कितें? फॉडर स्कॅम तुम्ही आयकला आसतले स्पिकर सर. सो एक अनूप देसाय म्हणून ताणें एक स्कॅमूच गोवा डेरीन एक्सपोज केल्लें आहा. तो कितें म्हणटा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थंय फक्त बिलां क्लियर करतात. कसलीं? If you get high quality fodder, you have to get low quality fodder and get paid for high quality and distribute the amount between them 50-50. Speaker sir, अशें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता ही गोवा डेरीचें इमिजिएट हें जातलें, थंड जातली ती. आनी गोवा डेरी शेतकऱ्यांक फॉडर क्रॉप रोवपाक मोटिवेट करीत ना. आज शुगर केन जेन्ना बंद जाला, फॉडर क्रॉप रोवया मरे. Speaker sir, fodder crop जर रोयलो जाल्यार youngsters who are coming into dairying, they will come because fodder is the main issue here. And fodder is imported from outside. Speaker sir, जालें स्टार्ट जालें. येतो करून तुमी स्टार्ट केलें. मातशें पासियन्स घेया न्ही. दुधाचेरूय उलोवं नाका, उदकाचेर उलोवं नाका म्हणटा आतां दुधाचेरूय उलोवं नाका. स्पिकर सर, आतां अशें जालां की हे डेरी दूध घेतात चण्याचे कोतात, पूण हे सेम दूध डबल रेट करून कस्टमराक विकतात. स्पिकर सर म्हणटकर आज जाला कितें? आज जो खरो प्रोड्युसर आहा दुधाच्या धंद्यान आहा तो म्हणटा झक मारूं, ही इज सेलिंग हीज कॅटल. कित्याक? बिकॉज देर इज डिले टॅक्टीक ऑन द गव्हर्मेंट सायड फॉर डिसबर्सिंग इन्सेंटिव्ह, सबसिडीज एंड एवरीथींग. स्पिकर सर, फायनली कोंत अशें आहा की लोक सोडून सगळ्यांक बेनिफीट जाता फॉडर स्कॅमाचो. फॉडर स्कॅम म्हणटा फकत लल्लू प्रसाद यादव न्ही, हें गोंयानूय जाता स्पिकर सर. सो एक बेसिकली अशें जालां की बाय किपींग क्वायट यू आर अलाउविंग अ क्रिमिनल एक्ट of a brand being killed, Speaker sir. So I am asking you to encourage farmers to grow more fodder. हाजे पयलीं 2014 तुमी छास, पनीर, श्रीखंड, टेट्रापॅक सगळें करताले. हे परते करपाक लाया, पूण हे करपाक मेन म्हणटा ते पॉलिटिशियनांक बोर्डाचेर अपॉयंट करूं नाकात स्पिकर सर. बरे कोण FMCG प्रोफेशनल आहा तांकां अपॉयंट करात. स्पिकर सर, हांव मागतां की आनी एक स्कॅम भायर येता की दिसाक 15 ते 20 हजार लिटर दूध एक 2 पार्टी कडच्यान महाराष्ट्रांतल्यान विकते घेतात एट 4 to 5 रुपीज हायर दॅन मार्केट प्रायस. चॅक करा हें. दीस इज कम टू मी एज अ मेल. आनी म्हणटात कितें की तुमकां एक रेजिस्ट्राक 20 तारखेक तांणी हें धाडिल्लें, रिमायंडर धाडिल्लो. एक्शन घेतला काय कितें? म्हजे कोतान कांयच एक्शन जावंक ना स्पिकर सर. सो हांव मागतां की तुमी हें हाजेरूय एक्शन घेवचें. स्पिकर सर, हावजींग सोसायटीन एक्सपोनेन्शियल रायज जाल्ली आहा. सावथ झोन म्हणटा तो जो आहा मडगांव आनी सालसेत, तातूंत 1450 हावजींग सोसायटी आनी हावजींग मेंटेनन्स सोसायटीज आसात. आनीक ते आतां रेजिस्ट्रार ऑफ हावजींग सोसायटीन एक क्वाजी ज्युडिशियल मेडिएटर एंड ग्रिव्हन्स ऑफिसर म्हणून तो आहा. म्हणटकर हो इशू हांव तुजे हुजीर रेज करचोच पडटा. स्पिकर सर, मेन इशू आहा इज द ट्रान्सफर ऑफ एसेट्स.
खूब कडेन बिल्डरांनी सेल डीड करूंक ना और कन्वेयन्स डीड्स करूंक ना. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो की हे कोऑपरेटीव हावजींग सेक्टरांक आपूण जमीन ट्रान्सफर करून दितलो आनी ताजे खातीर कन्वेयन्स डीड वन टायम मेजर म्हणून एक फ्लॅट रेट डिसायड करतलो. हे अनाउन्समेंटाचें कितें जालां? आं 1% इज स्टील हाय. स्पीकर सर, तांणी घेतिल्ली केन्ना त्यो जमीन घेतिल्ली केन्ना आनी आतां रेट जाल्या कितें? म्हाका दिसता स्पीकर सर, एक तुमी चिंतचें की लोवर स्टॅम्प ड्युटी म्हणजे 1% इज नॉट रिलीफ. आनी बिल्डरांनी फॉर्मेलिटी कंप्लीट करूंक ना. बिल्डर सुशेगाद सुट्टा. सो हांव मागतां की गोंयकार फ्लॅट ओनरांक चड करून वन्स इन अ लायफ टायम इन्वेस्टमेंट जेन्ना जाता तेन्ना तांकां एक सिंपॅथेटीक मॅनरान पळोवपाक जाय. कित्याक खूब जाण ऑनेस्ट गोंयकार ज्यांनी बिल्डरा कडच्यान जमनी घेतल्या हॅव बीन टेकन फॉर अ रायड बाय दीस बिल्डर्स. स्पीकर सर, हांव मागतां की तांचे खातीर बी एक कॉन्क्रीट तुमी स्टेटमेंट दिवचो आनी ट्राय टू लूक एट इट सिंपॅथेटिकली. कित्याक आतां आमी कितें केलां, तांकां हायर FAR दिवन आमी तांकां आदार करतात. हायर FAR जर दिता आनी 1% मागता तूं फॉर रेजिस्ट्रेशन, यू आर नॉट हेल्पिंग देम. Yes, Deputy Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demands listed in today's order. सगळ्या आमदारीन म्हटलेलें आसा की Honorable Mantri has been the most and the best minister to take this department forward. Similarly, I also agree on the same, because I would like to mention a few issues that are faced by me and a few colleagues of mine in Bardes Taluka. We are in need of a full-time AE, JE. There are a lot of staff issues that are being faced by the department. Similarly, there are a lot of proposals of the WRD department that are pending before the finance department. I also would like to urge Honorable Minister to kindly look into this matter. We have not had any new proposals for quite a long time. I don't have the exact date, but I will communicate it to the Honorable Minister. Similarly, Speaker Sir, contractor इंच्यानी काम केलेलें आसा तांकां आजुनी पेमेंट गावंक ना. So I urge Honorable Minister to kindly look into this matter of payments of the contractors, because I believe they are the same contractors who have been taking up the jobs of the WRD department for the last so many years. So तेंचे जायते पेमेंट आजुनी तुमचे कडल्यान तांकां येवंक ना. Speaker sir, my constituency has not seen any flooding this year, and I would like to appreciate the Honorable Minister on the same. But at the same time, Speaker sir, I would like to mention that there was a delay in the desilting work that took place, and I am confident that the Honorable Minister will ensure that this does not happen again. The Mapsa River desilting, various nallas that are there all over the constituency, and another important Kucheli spring that is also existing in the constituency that was not taken up in time. I would like to mention that the delay in the monsoon also helped the department to execute whatever pending work was there. Speaker sir, हांव म्हणूंक सोदता की हे जे डिसिल्टिंगाचे कामां आसता ती वार्षिक कामां जायत आसता. There is nothing new that has to be done. There is no new location that has to be taken up. If the Honorable Minister, through his good office, and he has a good team of officers, which everybody has acknowledged today on the floor of the House, I am very confident that they are all able to operate this department in the most efficient way, that they can chalk out a timetable so that there are no delays, that we are ready for the monsoon in time. Just like how the municipal level, the disaster management all have a meeting and execute a plan. They plan to execute in time before the monsoon. Similarly, the sites and all the nallas and rivers that are part of your department, if there is a plan that can be made in the month of February where the department can execute
in the month of April or May, I think that will be a good system wherein we do not have to fear whether there will be any flooding or not. I would be very happy that the citizens of Mapsa as well as neighboring areas such as Giri, Aldona do not face the flooding and waterlogging problems that we face. Honorable members Carlos as well as Honorable member Kedar have mentioned their concerns, and the people of Mapsa also travel through this same through the same roads and also have to go through the same problems. Speaker sir, I would like to wind up by saying that like everybody has said, the minister is one of the most, as I was sitting on the chair and listening, that everybody has praised the Honorable Minister for his ability and capacity to take care of each and every member of this House. Not only the ruling, but also the opposition has spoken very highly about his caliber. I would like to congratulate him on everything that he has done in the past 1 year for the department. And me, as well as everybody in this House, is very confident that he will outshine all the previous ministers before him in the next 4 years. Thank you, Speaker, sir. Yes, Opposition Leader, Uriya Demo. Speaker, sir, I rise to speak in support of the cut motions and oppose the demands. Speaker, sir, speaking about the Water Resources Department. Now, the budgetary provision of rupees 60563.12 lakhs, you have got a raise of 6.06% above your revised estimates. Now, while reading your performance budget that was given to us, Speaker, sir, there is a mention of the Mandovi River Basin Irrigation Project. And in that, Speaker, sir, there are 61 irrigations project identify kele. Now, Speaker, sir, also there is a detailed survey. And in that detailed survey, it says that 10 projects are planned. Speaker, sir, what will be the advantage of these 10 projects? I believe that the Honorable Minister should, and what is the tentative cost of this 61? The 10 projects that you want to take, you might place on the table of the House. Speaker, sir, it is also mentioned about construction of small dams and bandaras on our Mother Madhai, on this, scheme, whether this scheme that you have announced, will it be sufficient in terms of the present scenario of the dispute on Madhai? You might kindly clarify. Speaker, sir, speaking on there is a mention of the Selaulim irrigation project. Now, everyone knows that this irrigation project is the lifeline of South Goa. Speaker, sir, whether the storage capacity, is there any plan to increase it? Has it been increased? When was the last time it was desilted? Any म्हाका दिसता माननीय मुख्य जे आमदार मंत्री आहेत तेणे सांगपाक जाय की whether this desilting would be done. Thilari irrigation project. Today, Speaker, sir, there is a provision of 1,340 crores, out of which 523 crores has been given as an advance to the government of Maharashtra, as they are as a common share. Speaker, sir, how much water are we receiving from this project? The quantity of water, you might kindly state, and how the same is distributed, or whether there are changes that are required. Speaker, sir, speaking about the Anjune irrigation project, this is being mentioned on the performance budget. Here as well, what is the storing capacity of the water, and whether, Speaker, sir, the water that is distributed, is there any scope for future expansion so as to cater the needs of the increasing population? Speaker, sir, in your performance budget, you have also mentioned about tying up with National Institute of Ocean and Technology in Chennai. And there is 15 crores, 35 lakhs, enka ek provision kela. I would request the Honorable Minister, he is aware of the floodings that is happening in Paroda in my constituency.
whether, Speaker Sir, these people could be taken on board to rectify this flooding phenomenon, to study this flooding जे जाता. कित्याक PWD तेमी एक प्रयत्न केलो, पूण अजून हे सदांच बुडटा, पारोडा म्हणटा आमचो गांव सदांच बुडटा. So I request you to look into this and this जे NIOT चेन्नई आहा तांकां तुवें ऑन बोर्ड घेवचें म्हणून. Speaker Sir, जे construction of irrigation well, जो subsidy मेळटा. Now they are in two ways that you will provide. 10,000 rupees or less for shallow wells and 75,000 rupees or 50% of the cost, whichever is less, for deep wells and bore wells. Now, how many beneficiaries have taken benefit of this scheme? And how many applications are pending? Because I would state to the Honorable Minister, there are several applications in my constituency as well that are pending for very long. Speaker Sir, जे सगळे हिंगा member उलयलाय, I also support on the dynamism of the Honorable Minister. He is very dynamic, by God's grace, with his age. Also, he still looks very young, performs very well. But Speaker Sir, his department, I would like to point out that you all are full swing for execution and full credit to you. But jenna ye investigation जावपाक जाय of several other issues. I believe that your officers and engineers need to look at this aspect very seriously. Execution, you are very proactive. If we give you a call, I think काम जाता है, दुबावना. Oppositionाची जाता है. But जे investigation is जावपाक जाय जायते तुगे खात्यान. Now, Speaker Sir, speaking on आमची म्हादयचे उलयतना जी आमगेली lifeline हा. Now, I believe that this government, Speaker Sir, has failed to protect our mother Madai. And ye failure starts on 21st December 2017. At that time, you were not minister, Speaker Sir. This was when the former Chief Minister wrote a letter to the BJP president. Now, Speaker Sir, if you look at several letters of the Ministry of Environmental, Forest and Climate Change to them, 17th October 2019, 25th October 2019, 5th November 2019, 18th November 2019, 24th December 2019. These, Speaker Sir, are all letters of betrayal. Speaker Sir, if you look at the chronology of the events, now this chronology of the events, Speaker Sir, exposes the fact that the triple engine gave a free hand to Karnataka to divert water. ये सारखे सिद्ध आसा कित्याक जे देशाचे Home Minister are, even he made a statement, Speaker Sir. It is very clear, and it looks like because of the 28 MPs and आमकडे दोनों hai, somewhere because of this is the main reason. This is very simple, Speaker Sir. Speaker Sir, besides only submitting the superintending engineer who was a member of this 3-member committee, I believe that the government did not do anything to keep a strict vigil. Speaker Sir, my LAQ 9A dated on 19 July. It reveals that the Goa government completely relied only on newspaper reports on the activity by Karnataka. Hokot jenna newspaperaचे jenna हे जाताले त्या वेळार आमचो सरकाराक हे जे जागे जाताले. Speaker Sir, data at Annexure 5, it reveals ये hokot 21 inspection जाले. From 2018 to 23, only 21 inspections are being held by the officials of the government. Of these 21 inspections, 17 were carried in 2018. 1 each were carried in 2019 and 2020. 21 and 22 on inspection as well. And 2 are being carried out during your tenure. Now, Speaker Sir, what does this show? I'm not personally saying anything about the minister. If you look at the attitude from several years back, Speaker Sir, this shows that this government has deliberately turned a blind eye in the past. Speaker Sir, I had raised the issue of Prava and notify Korpak, and Mananiya Mukhya Mantri, I think 3-4 days announced that the Prava has been notified.
आतां स्पीकर सर हेंगेले ऑफिस हुई हे मेंबर जे आहे when will they start functioning? I think the honorable minister and the people of Goa want to meet these members. This has to be taken on a war footing. Speaker sir, after jenna Madaicher board zalo inga housantuy we spoke about it. I think only one meeting has been held of the convened of the House Committee. I think this is a serious issue. I think you have given an assurance that after the session you would get this meeting on. Speaker sir, main muddo jo ha to म्हळ्यार हे अप्रुवल जे DPR-चे हा ते विड्रॉ करपाक. आतां विड्रॉ कोणान करूं जाय स्पीकर सर? विड्रॉ करूं जाय केंद्र सरकारान. आनी केंद्र सरकारान कित्याक हे विड्रॉ जायना? म्हाका दिसता हे एक मोठो प्रश्न and people, speaker sir, are waiting. Still we are all waiting because if the DPR is withdrawn and केंद्र सरकार हिंगा the double engine hai हिंगाय आहा थिंगाय आहा, why are they not withdrawing this? This is the thing that speaker sir needs to be addressed mainly. Speaker sir, ek je म्हाका दिसता this government has also failed to pursue the contempt petition and je interlocutory application je halle on madai je tugele SLP je special leave petition halle, now it is converted into an appeal. And with this speaker sir कितली वर्सां जातली 25, 26 एक केस येतली मो आमकां आज कांयच एक हें ना मुखायल फुडार कितें जातलो तेजेर कांय ना. सो immediately I believe that this DPR has to be withdrawn immediately, speaker sir. With the way Karnataka is moving forward, we have no other way than to withdraw this DPR by the central government. Speaker sir, Tiger Reserve, this government took a haphazard decision of rejecting the center anu proposal idillo. Reject kelo Tiger Reserve nakmo. But speaker sir, I would like to ask, the other day I had asked the forest minister. He said that I don't want to speak on the implication of the Tiger Reserve judgment on River Madai. So I would like to ask the Honorable Minister for WRD, with the current High Court order on Madai Wildlife Sanctuary as Tiger Reserve, is Madai safe? This is a very simple question with regards to everything on Madai. Is Madai safe? Are our generation safe? The Honorable Minister needs to answer on this. Because Tiger Reserve, it impacts the forest. And the forest impacts the rainfall and water retention. So it is all connected, and I expect the Honorable Minister to come clear on this particular issue, Speaker sir. Now, I would like to highlight, Speaker sir, of the failure of the government to construct dams along Madai. Ata Mugelo LAQ ek ahlo, and the LAQ states that there are 59 dams that are proposed along this Madai belt, along the lifeline. But Speaker sir, unfortunately, je performance budgetan je allocation kela, te 1 crore allocation kela. And 59 dams, how are you going to build, Speaker sir? So this shows that rather than only making announcements, you all have to perform. We do have an able minister, I say that again, but it is time for us, for his department to perform. Speaker sir, Tiger Reserve समज सरकारान declare केले, I believe that our Madai is safe. The Honorable Minister should possibly come clear at the end of it. Speaker sir, now I would like to show that the failure of this government to demarcate some command areas. There are several command areas, and Speaker sir, you all have LAQ number 135 on notifying scheme of the Selaulim Tilari Anjune project under section 17 of the Command Area Development Act 1997. Speaker sir, I had asked, and the same they said will be placed before CADA board, which is to be reconstituted. Anta, why is there delay in notifying the schemes of the Selaulim, Tilari and Anjune irrigation project, and why yet the CADA board ha te kitya reconstitute kelna, Speaker sir? Speaker sir, I hope that these members je boardache astale, they should not have any political affiliation. They have to be experts. Yen gorjeche ho, Speaker sir. Speaker sir,
Another important thing that I would like to bring to the notice of the Honorable Minister is the failure of the government to demarcate and protect the catchment areas. The catchment areas under various irrigation projects to avoid illegal convergence. हे म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर लक्ष घालपाक जाय कित्याक द गव्हर्मेंट स्पीकर्स जे आमकां आज एक एलेक्यू आनी एक हांवें घायलें एलेक्यू नंबर 94 which is dated 19 July 2023. In that it has shown you no doubt on your bit you have given us a souvenir a book, you have done good work with that particular project, but the reality of past, if you look at it at reply 94, of 104 जे large water bodies are, in your reply you have stated that 75 are polluted. So this is a serious thing. And my Mode Lake, Karamboli, Mala, Miramar, Sulabat Lake, Pilen Lake, Saipe Lake, Bati Lake, these are some of the bodies. These are major, this is a major issue that I would like you to look into. Speaker sir, we have to preserve our water bodies for our future generation. Speaker sir, as per reply number 40, you say that there are 64 bandaras and various bodies to store water for potable water. And from that, Speaker sir, 64 bandaras pade hai. Tintutlan, you have said that 16 proposals are pending before the government. I want to know that from you that what is your action plan to protect these bandaras and ensure that the periodic maintenance is done. Speaker sir, एक जो incident आलो with regards to the water tanker carrying sewage. Now, when did this come into limelight? Jenna Zuari Nagaracha lokane highlight kele. Ata Speaker sir, what does this expose? This exposed, Speaker sir, that there is no mechanism with the department to check the quality of water at point of extraction jenata and during transportation. And that's because potable udo jenna ami otay kona ek tankerang sewage gail ijer kai maka dista check na, there is no coordination. What you have given me a reply that there are 853 tankers registered with your department, and out of that 200 are in regular operation, 204 to be precise. And 649 have been sent for deregistration. And that's because sir, ye 649 dusre hai deregistered korpak. And kite mechanism department ta kaha. Because I am telling you, especially in my constituency, I will bring it to your notice. There are these tankers that are working that are deregistered. And I believe that they are working all over the state. So there has to be a mechanism, Speaker sir. Speaker sir, you have said in one of your reply, LAQ 128, in that you have said that you all get some revenue on registration of these tankers. 3,000 rupees per year for 5,000 liters, and over 5,000 liters you get 5,000 rupees. In the same reply you say that there is no revenue generated from water tanker. In the same reply. So it's contradicting your statements. Because I believe that there is no system in place. System ona. And it is the collective responsibility. I'm not only saying you, it is the responsibility of the transport department and the PWD. We have to coordinate. This is a very sensitive issue, Speaker sir. So I demand an assurance from the WRD minister that he will come with a mechanism to regulate these water tanker operations in Goa, initiate actions such as color coding korunata. Speaker sir, you can tie up also with FDA, tie up with PWD to check the quality of the water at the point of extraction. Now, Speaker sir, rainwater harvesting ache, we have all spoken, but I think the budgetary provision is absolutely nothing. I believe this is something you need to expedite these efforts. You need optimum use of water from mining pita jeha. You need to make use of that. And techno-economic feasibility studies avpak jai. This has to be done, Speaker sir, on priority. Speaker sir, with regards to the
ग्राउंड वॉटर क्वालिटी टेस्टिंग ये स्पीकर जो एक्ट आहा Regulation Act 2002 and Rules 2003. I believe that's because the water is becoming it is becoming precious day by day, and there is an urgent need to control the misuse of groundwater. It appears here also that the government has no mechanism to check the quality of groundwater and found contaminated at various places. ये contaminate कितको ज़्यादा speaker sir? Seepage of sewage, discharge of hazardous and poisonous waste in bore wells, as well as open drains. Ada, I will give you an example to the Honorable Minister. Kunkolim Industrial Estate and म्हाका दिसता जोड 200 मायज बोरवेल आसतल्यो. आनी ते बोरवेला सगळे हे chemical, waste, सगळे sewage, सगळे सोटाय. Neighboring सगळे गांवांक, केपेंच्या गांवांत, आंबावलेच्या गांवांत, हे शेतां बितां बी कुसताय speaker sir. Ejer, I will write to you also, I request you that this is a very serious issue. You kindly look into this. This is a very serious issue about these bore wells that I am highlighting to you, Speaker sir. आमगेले मतदारसंघान 12 बांध आहे आणि आम्ही हो प्रपोजल घातला मंत्री कडेन आणि he has assured us that he would take up on priority, Speaker sir. Now, Speaker sir, these illegal bore well, what I am talking about. Now, Speaker sir, my reply LAQ 125 on 26 July. It says that 123 illegal bore wells जे आहले तितूंतल्यान 48 सील केला as per the High Court order, only after the High Court order, and 7 bore wells a fine you have imposed, and 68 bore wells because show cause notice dale. It is a request because that the government needs to act fast on all these illegal bore wells contaminating the water, Speaker sir. Speaker sir, je government mantri and department je desilting ko de nalla cha, it is very systematic, but I think there has to be some scientific study ki ye flooding jaupa namo kiti ye ha, because you have spent about 20, you have desilted 426 nallas as per your reply on 26 July. LAQ 166. But Speaker sir, hui na hui ye flooding chalot aha. So you take the dirty tale of Santines, je Santines zada. This, Speaker sir, is fit, I believe, to be put in the curriculum. I think, Speaker sir, the Honorable Minister needs to look at this with his rich experience. To ye kottomu maka asha ha. Teke je experience ha. So, ejer department and je flooding zata and je desilting zata. Ejer tene maka dista scientific ek study जावपाक जाय. Encroachments of WRD land and जायते कोडे Speaker sir, ye encroachments have been done in WRD land. I will also write to him. I will not name people, but there are several cases. These cases of encroachment of WRD department need to be looked at strictly, Speaker sir. Speaker sir, speaking on the corporation, Speaker sir, here also your budgetary provision is 13.18% above the revised estimates. Now, as per your performance budget, there are 5,271 cooperative societies, as per what is given to us. And your working capital is almost 15,107 crores. And the deposit in these cooperative societies, the amount involved is 7,331 crores. Now, Speaker sir, are these cooperative societies audited properly? Is the department monitoring this, Speaker sir? And how many cooperative societies are audited? I believe, Speaker sir, authorities need to remain vigilant. And it is important because you are also from that line. You have been in that line. I think there's no better person than you that would look into this, because a periodic audit, this has to be done, conducted of all the cooperative banks as well as the cooperative credit societies. And Speaker sir, je data of the cooperative societies, when jenna choile ki goyant 5,000 cooperative society, bare dista. But what is the reality? The reality is, Speaker sir, that there are 6 zones. Of these 6 zones, there are about 5,200 societies. Now, these activities of these cooperative societies are related to credit,
consumer, dairy, VKSS. Now this is a major part. This is only 35%. The other chunk, dusro part ha, is all housing. In South Zone, Speaker sir, 1,452, that is 85% are relating to housing. In the Central Zone, out of 645, 600 are relating to housing. In the North Zone, 50% are relating to housing. He Mantri Mukar kite hao adpak sotta, and he's aware of it. Speaker sir, only qualitative cooperative movement, it is seen in Bicholim, Kepe and Ponda of Zone 1. This is where all the qualitative cooperative movement is seen. Speaker sir, I would like to draw the attention of the Honorable Minister that if no strategy is put in place, then this cooperative department would become the Department of Housing Cooperatives in the next 5 years. So you need to look at this very scientifically, Speaker sir. Speaker sir, I would like to also point out to the Honorable Minister that the cooperative sector is at its lowest currently, Speaker sir. And I believe that this government should take steps to strengthen this cooperation. Speaker sir, J. Sanjeevani Sugar Factory, it was a pet and dream project of Poile Goinche Mukhel Mantri, Bhausaheb Bandodkarache. But today, ye shetkarache hui na hui anyay jata. And ji land, whether it is going to be sold to several capitalist people from outside Goa. Speaker sir, ye maka dista anyay jata. We are celebrating his 50th death anniversary in, I believe, on 12th of August, and we have also our minister who comes from Sange. He is also wanting that this issue needs to be resolved. Somehow, Speaker sir, I believe they have met the Chief Minister as well. All issue Magadista, you all need to look at it very seriously, Speaker sir, with regards to the ethanol plant. Speaker sir, je ye sarkaran Magadista administrators in this cooperative society, there are about 93 administrators. And the main is Goa Dairy. आता ये Goa Dairy, Speaker sir, jenna administrator घातलो त्या वेळार स्पीकर सर जे फॉडर प्रोडक्शन आहली जी आईस्क्रीम फॅक्टरी आहली हे सगळी बंद जाली स्पीकर सर दूध जे आज हांगा सगळ्या मेळटा वी रिलाय ऑन मिल्क कमिंग आउट फ्रॉम द अदर स्टेट्स आय बिलीव दॅट द ऑनरेबल मिनिस्टर ही कम्स फ्रॉम द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर यू लुक एट दिस एज वेल सिरियसली स्पीकर सर दीज आर हे सब्जेक्ट जे आहे हे गोंयच पासत आहे आणि he is well equipped, he understands everything, and we look forward, Speaker sir, that this issue, it's a very serious issue, because it will bring bad name to Goa if Goa Dairy je aaj bond zala, administrator gatla tinga politics zala, administrator an tinga aha title ani part zala, Speaker sir. So mantri in teje laksh galpak jay. Speaker sir, je traditional occupations of Goa, you need to promote cooperative movement. Ye je amgele पाड्डेकार हाय फुलकार हाय रेंदेर हाय हेंकाय ह्यो स्किम्यो तुमी म्हाका दिसता जात ते भाशेन यू नीड टू टेक देम इनटू दिस कॉपरेटिव मुवमेंट स्पीकर सर आय वूड बी ग्लॅड एज आय एंड इट दॅट इफ द ऑनरेबल मिनिस्टर नेम्स 6 corporations which could set an example to the state of Goa. I will name one, जे गोवा भाग्यदार आहा. That is very successful. I request you, you should name about 6 that, Speaker sir, will have an impact on Goa. With this, Speaker sir, I expect that the Honorable Minister will look at these issues, especially the issue of Tiger Reserve, and we will get some clarity on it. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Honorable Minister, एक मातशें रिक्वेस्ट करता तुमकां एक मदीं मातशें ब्रेक एक 10 मिनटाचो ब्रेक दितलो मातसो एक माविनाचो बर्थडे सेलिब्रेट करा आमकां ओके हां कंटिन्यू कर तो सद्या हातून गेल्लो आसा मदीं मातशें कंटिन्यू डिस्कंटिन्यू कर बरें सवाती महाशय आज म्हज्या 2 डिपार्टमेंट्साचे डिमांड मानिल्ले आसात डिमांड 71, 74 त्या संबंधी सभागृहाक म्हायती दिवपाक आनी कट मोर्चां जी मारल्यात पयलीं ताका ओपोज करपाक ती फाटीं घेवची हांव उलयले नंतर ही विनंती करपाक राविल्लो आसा
सो मातशें हातूंतलो WRD डिपार्टमेंटाचो जो डिमांड आसा म्हणजेच उदका संबंद जो डिमांड आसा खरें म्हटल्यार शाणे मनशान बुदोन मनशान उदका संबंदी आनी कटमोशन हाडपाक जायना कारण वॉटर इज द एलिक्झर ऑफ लायफ. उदक म्हटल्यार जीवन आनी उदक म्हटल्यार समृद्धी आनी त्यामुळे जें बजेट आसा तातूंतली 1 रुपया सुद्दां कमी करप अशे प्रकार येवपाक जायनाशिल्लें खरें म्हटल्यार. सो ते मातशें सुदैवान आमच्या ह्या पृथ्वीचेर उदक आसा. आमी हालीं आयकतात की बाकीच्या ग्रहाचेर उदक सोडटा आमी वचून म्हणजे चंद्राचेर आसा काय मंगळाचेर आसा काय म्हणून. फॉर्च्युनेटली ह्या पृथ्वीचेर आज उदक जें आसा 2/3 ही पृथ्वी जी आसा पळय न्ही 75% उदक जें आसा पळय हे पृथ्वीचेर आसा. ऑफकोर्स त्या उदकाचो आमकां मोठे प्रमाणात फायदो जायना कारण तें खारें उदक सलायन वॉटर आनी फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही तें हार्डली 2.7% म्हणजे पूर्ण जगाचेर. सुदैवान भारत देशांत फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही तें तशें पळोवपाक गेल्यार भरपूर आसा कारण आमचे हायेस्ट रेनफॉल एरिया आसा पळय न्ही ती आमच्या इंडियेंत आसा दॅट इज चिरापुंजी. आनी त्याच पद्दतीन गोंयांतय बीन सेकंड हायेस्ट प्लेस इन द कंट्री गोंयाक पावस हो भरपूर पडटा जवळ जवळ 120 इंच वयर म्हटल्यार आतां. सो ते मातशें उदक जें आसा पळय न्ही हांवें जशें म्हटलें मनशाक जिविताक जाय निसर्गाक जिविताक जाय लिव्हींग ऑर्गनिजम्स आसा पळय तांकां सगळ्यांक जिविताक जाय आनी त्यामुळे उदका कडेन आमी अशें कशें म्हणटा तशें दुर्लक्ष करून जावचें ना. जितले जाता तितले उदकाची स्टोरेजस उदकाची बॉडी जी आसा वॉटर बॉडीज आसा त्यो आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय. आनी फाटल्या 15 ते 16 म्हयन्याक हे सामकें अत्यंत बारीकसाणीन म्हणजे ह्या दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन म्हणजे कोऑपरेशन बीन आनी WRD कडेन सामकें बारीकसाणेन हांव लक्ष दिवन काम करीत आयिल्लो आसा. आनी जितले जमता तितलो म्हणजे सगळे स्टाफाची स्ट्रेंथ कॉन्ट्रिब्युशन डेडिकेशन हे दोनूय डिपार्टमेंटाच्या बरेपणा खातीर हाडिल्लें आसा कारण हे दोनूय डिपार्टमेंटाचें बरेपण म्हणजे गोंयच्या जनतेचें बरेपण. आनी त्या नजरेन म्हाका सांगून दिसता ते सोबीत गोंयांत जवळ जवळ 11 न्हंय आसा 11 ताजे वयली बारीक आसात पूण 11 सामकी मेजर न्हंय आसात. आनीक सुदैवान आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसात तांणी गेल्या वर्साक जेन्ना आमकां सांगलें की अमृत सरोवर ही स्कीम घेवपाक जाय अशें म्हणून प्रत्येक डिस्ट्रिक्टा भितर जिल्ल्या भितर जवळ जवळ 70-75 तळी सोदून काडात आनीक ताजें पुनर्जीवन करात अशें म्हणून. आमी आमच्या ल्हानशा गोंयांत न्हय फक्त 75 जवळ जवळ 162 दोनूय डिस्ट्रिक्ट एक कडेन करून 162 सुमार बॉडीज आमी आयडेंटिफाय केल्यो आनीक ताजी सुदारणा करपा संबंदी काम जें आसा पळय न्ही तें गेल्या वर्सा पासून चालू दवरलेलें आसा. सो ते महाशय सुदैवान आमचे कडेन 1961 नंतर 6 डॅम जाल्ले आसात आनी एक डॅम जो आसा पळय न्ही तो इंटरस्टेट म्हणजे महाराष्ट्रांत तो डॅम बांदिल्लो आसा. गोंयचे तातूंत कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा पळय न्ही तें 75% आसा आनी 75% कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्ले कारणान आमकां 75% उदकाचो सांठो मेळटा. बाकीचे 6 डॅम जे आसात तातूंतले 2 डॅम जे आसात ते काणकोणा आसात म्हणजे त्या तालुक्या पुरते तांचो हिशोब धरपाक जाता पूण आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा काणकोण मायनस करून म्हणजे 11 तालुक्या खातीर आमकां हे 4 डॅम जे आसा पळय न्ही एक सालावली डॅम दुसरो आसा तो अंजुना डॅम तिसरे आमठाणे आनी आमचे पंचवाडी म्हैसाळ हे 4 डॅम आमकां उपयोगा आसात. तातूंतलो सालावली डॅम जो आसा पळय न्ही इज अ लायफ लायन फॉर एंटायर सावथ म्हणजे सांग्यार जो सुरू जाता बॉर्डर तालुका ते एवढच्यान मार्मोगोवा अरबी समुद्राक तेंकता इतलेय सगळ्या लोकांची लोकवस्ती जी आसा पळय न्ही आनी शेतकरी जे लोक आसात बागायती जे लोक आसात हे सगळ्यांची काळजी घेवपाची ताकद हे सालावली डॅमाक आसा. आनी म्हणूनच हे सालावली डॅमा कडेन बारीकसाणी पळयता आसतना आमकां एक गजाल पयर जून म्हयन्यांत जेन्ना पावस अनपेक्षीतपणान फाटले 50-60 वर्सांत जून म्हयन्याक पावस पडूना अशें जावं ना. पयलेच खेपेक हांव म्हज्या लायफाक तरी पयलेच खेपे हांव पळयतां की जून म्हयन्याच्या 22 तारखेक पावस आयलो. हांव दोनूय गोश्टी म्हणटा हातूंत एक बरें जालें. आमी गोंयकार 120 इंच पावस आसा म्हणून फिदारपणान उदक वापरताले पळय न्ही ताका आमकां थोडीशी एक जबाबदारी घेवची पडली जाणीव घेवची पडली की येस पावस जो आसा पळय न्ही विथ अ क्लायमेट चेंज कसोय कितें ना कितें जावंक शकता.
आणि त्यामुळे आम्ही सालावली डॅम असूये किंवा अंजुणे डॅम असूये किंवा आमचे बॅरेजेस असूये किंवा आमचे लेक्स असूये हे सगळे गजाली कडेन आमी गोंयकारांनी सिरियसली पळोवपाक जाय आनी तातूंत WRD डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही तांणी अत्यंत बारीकसाणीन आनी काळजीपूर्वक हे सगळे वॉटर बॉडींची आमी काळजी घेवपाक जाय आनी त्या अनुसार म्हाका सांगता दिसता सभापती महाशय की आमचे कडेन 160 बासेस सुमार अमृत सरोवर जालींच पूण त्या शिवाय आमी जवळ जवळ 370 सुमार बंधाऱ्यात जे आसा पळय न्ही पयलीं बांदिल्ले काही तातूंतले सोडिल्ले बीन ते परत आमी मॅनेजमेंट करपाक घेतिल्ले आसात तांची रिपेर वर्क करून घेतिल्ले आसा आनी म्हाका जाय की 2024 पर्यंत म्हणजे 2023 डिसेंबर 2024 डिसेंबर पर्यंत जवळ जवळ 400 वयर बंधारा जे आसा पळय न्ही ते आमचे वेगवेगळ्या गांवांनी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यान अजून तातूंत जवळ जवळ 80 ते 100 सुमार बंधारांची भर पडपाक जाय कारण दॅट वील गिव अस अ डेफिनीट रायज इन अ ग्राउंड वॉटर अँड सरफेस वॉटर हे आमी सगळ्यांक लक्षांत घेवपाक जाय आनी त्या नजरेन म्हज्या डिपार्टमेंटा कडल्यान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे 100 बंधारे एडिशनल जे म्हणटा पळय न्ही ते करून घेवपाक जायच आमकां सभापती महाशय एक ल्हानसो बूक दिवपाचो एक भाग्य लाभलें म्हाका जातूंत अमृत सरोवरांचे लिस्ट जे आसा पळय आनी फोटो जे दिल्ले आसात म्हजी विनंती सगळ्यांक बाबा विजय सरदेसायान लक्ष हाडून दिलें की तुमच्या हातूंत सुद्दां ल्हान ल्हान तळी आसा पळय न्ही ते सुद्दां येवपाक जाय अशें म्हणून हे जे फर्स्ट एडिशन दिलां पळय न्ही हातूंत तुमची सजेशन्स आयली नंतर परत सेकंड एडिशन घेवपाक पळयतलो हें एक जालेंच पूण त्या शिवाय ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेक म्हणजे सेशन सोंपपाच्या पयलीं दिसाक प्रत्येक मतदारसंघाची वॉटर बॉडीज बारीक मोठी जे आसा पळय न्ही हे सगळे आमी मॅपिंग केल्ले आसात आनी ताजे ल्हानशे बूक जे आसा पळय न्ही प्रत्येक मतदारसंघाची एक बूक तुमकां 9 तारखेक तुमच्या हावसांत सगळ्यांच्या हातीक दितलो जेणे करून फॉर पॉस्टेरिटी म्हज्या मतदारसंघात कितली वॉटर बॉडीज आसात कितले व्हाळ आसात किंवा कितले बॉडीज आसात पॉन्ड्स आसात झरे आसात स्प्रिंग्स आसात हे सगळे तातूंत तुमकां पळोवपाक मेळटलें आनी शिवाय मागीर सजेशन करपाक मेळटलें की येस ह्या पद्दतीन ही म्हायती मुखार जाय अशें म्हणून सभापती महाशय हे सगळे उदकाचो सांठो जो आसा तो 70% 70% इज यूज्ड फॉर इरिगेशन आनी 30% इज यूज्ड फॉर ड्रिंकींग पर्पज गेल्या त्या मे म्हयन्याक आमकां मातशें जेन्ना पावस लेट जालो तेन्ना लक्षांत अशें आयलें की उदकाची अडचण जावंक शकता काय म्हणून आनी पयलेच प्रॉब्लेम म्हज्याच मतदारसंघात सुरू जालें आय फील दॅट वॉज अ ब्लेसिंग फॉर मी पंचवाडीचो डॅम जो आसा पळय न्ही जाका पेरेनियल सोर्स ना तो सामको सुकत आयलो ड्राय जायत आयलो आनी त्यामुळे थंय जी 1000-2000 फॅमिली आसा पळय न्ही आय इमिजिएटली प्रेस इन सम 4-5 टँकर्स आनी त्या लोकांक शाश्वती दिली की उदकाचे प्रॉब्लेम ना अशें म्हणून हाजे मुखार हें अशें घडपाक जायना कारण पावस आमी सांगूं शकना क्लायमेट चेंज आमी सांगूं शकनात आनी त्यामुळे वी हॅव टू टेक आमी कुयदाद जी कोंकणीन म्हणटा पळय ती आमी काळजी घेवची पडटली आनी त्या नजरेन आमी थारायल्लें आसा की प्रत्येक डॅम जो गोंयचो आसा पळय विशेश करून सालावली अंजुना म्हैसाळ आनी तुजे आमठाणे हे डॅमा कडेन रिचार्जींग वॉटर इन दॅट म्हटल्यार कितें ज्या दिसा ह्या डॅमाचेर ओवरफ्लो बंद जातलो त्या दिसा पासून 8 दिसां भितर अशे प्रकारची सिस्टम करूं पळयता की सिपेजीचें उदक जें येता डॅमाची सिपेज न्ही इरिगेशन सिस्टम जे आमचें आसा ताजी सिपेज जी येता पळय न्ही ती सिपेज आमी दर्याच्या न्हंयच्या उदकाक वचून दिवचे ना कारण न्हंयक गेली की ते मागीर सालान हातूंत उदक मिक्स जाता आनी म्हणून ही रिचार्जींग करपाची पद्दती घेवपाक पळयता सालावले घेवपाक पळयता आमच्या म्हैसाळे घेवपाक पळयता आनी पॉसिबल जालें तर जायत वाळवंटे न्हंय जे आसा पळय न्ही थंय तें घेवपाक पळयता जेणे करून आमी इनटॅक्ट तें उदक दवरपाक शकतले म्हणजे डॅमांतलें उदक जें आसा तें आमी इनटॅक्ट हांव एक चार्ट करूंक पळयता की सप्टेंबराचे 1 तारखेक आनी 15 तारखेक वॉट इज द लेवल ऑफ वॉटर ऑक्टोबराच्या म्हयन्याक 1 तारखेक आनी 15 तारखेक उदकाचें लेवल कितलें आसा आनी हें भायलें उदक जें वता पळय न्ही सिपेज जावन वता पळय न्ही इरिगेशन सिस्टमांतल्यान तें आमी कितले पर्यंत टॅप करूं शकता अशें म्हणटा तें जेणे करून आमचे डॅमा भितर तो मागीर सालावली डॅम आसूं अंजुना डॅम आसूं किंवा मागीर म्हैसाळचो डॅम आसूं हे डॅमा भितर म्हजी अपेक्षा आसा आनी कॅल्क्युलेशन अशें आसा की आमकां कमीत कमी 2 ते 3 ते 4 म्हयन्याची स्टोरेज उरपाक जाय हांवें अजुनूय आनी एक प्रयत्न करपाक पळयता ती म्हटल्यार तुमच्या केप्याक जे आसा कुशावती न्हंय जे आसा हे कुशावती न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही तें मोठ्या प्रमाणान टॅप करिनात जरी त्या न्हंयचेर वयर जवळ जवळ 12 ते 13 सुमार बंधारे आसात हांवें वचून मे म्हयन्याक पळयलें जाल्यार थंय जवळ जवळ 10 MLD उदक जें आसा पळय न्ही त्या कुशावती न्हंयक वतालें आनी तें दर्या वचून मेळप
तर हे उदक जर आमी टॅप केले जर जायत जाल्यार इफेक्ट असो आसा आज आमी सालावले 70 mld उदक सोडटात की आमकां 30 mld उदक वेर्णा व्हरपाक जाय अशें म्हणून कारण बाकीचें उदक वाटेर लिकेज जाता कांय ठिकाणी बंधारे फ्राक जाल्ले आसात कांय ठिकाणी शेतांक जें उदक आसा शेतकार एखादी चड घेतात आनी म्हणून आय एम गोइंग टू स्टॉप दॅट मोस्टली सालावलीच्यान जे आमी 70 उदक सोडटात mld सोडटात आनी मडगांव मागीर दवर्लीच्यान मडगांव जे व्हरता 20-30 व्हरतात रॉ वॉटर इंडस्ट्रीक दिवपा खातीर त्या कुशावतींतल्यान लिफ्ट करूंक पळयतात सो कुशावती जी सिस्टम जी आसा पंपींग सिस्टम जी आसा पळय न्ही ती आमी अपग्रेड करूंक पळयतात आनी तातूंतल्यान थंय 50 mld तशें काडलें की आमकां सालावलीच्यान तितलें उदक सोडपाची गरज ना सो वॉट डज दॅट मीन की सालावलीक उदकाची स्टोरेज तशी उरतली थोडी कमी जातली मातशी जितली आमी लोकल हाका घेतली तितलीच हें जातली तर हे पद्दतीन आमी उदकाची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही ती सगळे कडेन वाडोवपाक आमी प्रयत्न आसतलो आमचो आनी वेन आय से प्रयत्न म्हणटा पळय न्ही इट विल बी मॉनिटर्ड एवरी फोर्टनायट शिवाय ऑफकोर्स लॉंग टर्म जे आसा पळय न्ही म्हादयच्या बेसिना भितर आमी 3 डॅमाची सर्वे करून घेतिल्ली आसा सॉयल इन्वेस्टिगेशन सुरू चालू आसा आनी म्हजी अपेक्षे प्रमाणे काजूमळ म्हणटा ते दारबांदोड्या मतदारसंघात तातोडी म्हणटा ते आमच्या दारबांदोड्या मतदारसंघात आनी तिसरो माणक्या गवळ म्हणून सादारणशे 20 वर्सां पयलीं हांवें ते सर्वे करून घेतिल्ली थोडेशें डिमार्केशनय बी केल्लें ताजें काम परत सुरू केल्लें आसा हे तिनूय डॅमाची अपेक्षा म्हजी अशी आसा की हाजें फावंडेशन किंवा काम जें आसा पळय न्ही तें सादारणशें डिसेंबर किंवा 2024 बिगिनिंग्स क्वार्टर जो आसा पळय न्ही हे क्वार्टराक करचें अशें म्हणून जेणे करून परत आमचे कडेन स्टोरेज आसा पळय न्ही 1-2 वर्सां किंवा 3 वर्सां भितर स्टोरेज वाडपाचें आमचे कडेन परत तांक येतली शिवाय म्हादयचें बेसीन 70 सायडींच्यान जें आसा पळय म्हणजे वाळवंटी न्हंय वगैरे हांगा आमी जवळ जवळ 6 डॅम्स 5+1 अशी 6 डॅमाची तयारी केल्ली आसा ज्याचे टेंडर व्हेरी शॉर्टली कित्याक कन्सल्टन्सी आमी अपॉयंट करपाक जाय ताजी इन्वेस्टिगेशन जावपा संबंदी आनी त्यामुळे हे 5 डॅम जे आसा पळय न्ही आमच्या म्हादय बेसिनात ते करपा संबंदी आमी पावल मुखार मारिल्लें आसा थोडक्यात स्पीकर सर उदकाची अडचण जी आमकां फाटल्या म्हयन्याक मे म्हयन्याक जेन्ना मातशी जाली तशे पद्दतीची उदकाची अडचण आमकां जावपाक जायना आनी आय एम प्लॅनिंग न्हय फक्त फुडल्या वर्साक 2024 आनी 2025 न्ही आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदींचे आमकां सांगिल्लें आसा की 2047 वेन वी सेलिब्रेट 100 years ऑफ इंडिया The House is adjourned for 10 minutes. We will resume the sitting at 7:06.